लोक उठयतात and there was fear in them. आणि तांच्या भितर भिरांत भंय आसले. So today we are going to study more deeper about faith and fear. आयच्या दिसा चड आनी चड आमी गुंडायेन शिकतले हांव भावार्थ आनी बिया विशयान. Because when you are in fear, you will begin to doubt God and question God's character and God's nature. जर तर आमच्या भितर भिरांत असल्यार आमी देवाक सवाल करतले हांव ताच्या स्वभाव अस्तित्वा विशयान आमी सवाल करतले हांव. Praise God. प्रेज गॉड. So we'll pray together. त्या देखून Close your आमी eyes. सांगाता मागया आमचे दोळे आमी धांपया And let this be a prayer asking the Father, the gardener, हे आमचे मागणे जावन आसा आमचो तोटा माली जावन आसल्या बापा लागीं. we'll ask the Father आमी ताचे लागीं विचारया who cares for us, कित्याक तो आमची जतन घेता, who loves us, तो आमचो मोग करता, who has got a beautiful purpose for us. कित्याक बरे योजन आमच्या स्वताने करून दवरला. Remember, the Father's purpose is to make us like His Son Jesus. कित्याक ताचे खुशी जावन आसा आमी हरी एकल्यानी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता बरी जायचे म्हूण. And that's why त्या देखून all the storms come, हरी एक वादळ आमच्या जिवितांत so येता, that we get opportunity कित्याक आमकां एक अवकाश मेळटा to become like Him. कित्याक जेजू क्रिस्ता बरी जावं. So Heavenly Father, this morning we are gathered here. मोगळा सर्गींच्या बाप्पा ह्या वेळार ह्या जाग्यार आमी एकठांय जाले हांव. Without you, we keep wandering, Lord. कितें तुजे विणे आमी कितेंच करूंक शकना हांव. You care for us, तूं आमची जतन घेताय, you love us, तूं आमचो मोग करताय and you are showing us आनी तूं आमकां दाखयताय through examples दाखल्या मरिफात in the Bible पवित्र पुस्तकाच्या that you are a Father who cares for His children. तूं तुज्या भुरग्यांची जतन घेताय म्हूण दाखयताय. You love us so much, तूं इतलो आमचो मोग केलोय and the evidence is आनी ताची साक्ष जावन to save us, you sent your Son Jesus. आमच्या रक्षणा पासून तुज्या एकल्याच पुताक तूं ह्या संवसाराक धाडलोय. Lord Jesus not only forgived us, तुवें आमकां खाली बक्षणे मात दिल्ले मात्र न्ही, not only changed our nature, आमचे स्वभाव बदललो मात्र but न्ही, now आता He is the hidden true vine तो जावन आसा खरी लिपून आसलेली दाखोल जावन आसा. who dwells inside of us, तो आमच्या भितर आसा, who teaches us His teachings, तो आमकां ताची शिकवण आमकां शिकयता the truth, आनी सता and also supplies the sap आनी आमकां कितें गरज आसा तें सत्व to तो each आमकां one of दिता. us, to each one of us हरी एकल्यांक who are the branches, आनी ताच्या फांट्या जावन आसला आमकां and all that you want from us आनी आमचे जावन तूं फकत आशेताय is to stay connected. तुज्या एक कोटान रावूं. And we see in this passage आनी आमी ह्या पॅसेजर आमी पळयता how the devil deceived the disciples. कशे सैतानान कशे शिसांक फटयले. They got disconnected because of fear. कितें भिरांत आसल्या वरी ते एकवट तांचो तुटलेलो. When they kept looking at the storm outside, कित्याक तांणी भायर कितें वारें वादळाचेर तांची नदर घाल्ली. the storm entered inside त्या देखून ते वादळ तांच्या भितर आयले and nearly destroyed them. आनी नासाच्या वाटेन आसले. But thank you, Lord, पूण अर्गा सोम्या when you are in the boat, केदाळा तूं आमच्या दोनी रस्ताय the boat can never ever sink. ती बोट बुजोवंक साध्य ना. We thank you ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता as you take us deeper in this journey, कित्याक ह्या पयणार चड आनी चड तुवें आमकां गुणायेन व्हरचे खातीर teaching us these powerful truths सत्यवंत स्वता उगडावपे शिकोवचे खातीर that makes a great transformation in our life. ताचे वरवीं व्हरते आनी बदलावन येवच्या पासून आमच्या जिवितांत. In Jesus' name we pray. जेजूच्या नांवान आमी मागता. Amen. आमेन आमेन आमेन. So we'll start where we stopped. आमी Jesus was in the hinder part of the ship. आमी खंय रावयला थंय जावन आतां आराम केल्या. जेजू आतां दोनीच्या भितर आसा And he was asleep on the pillow. आनी उशे ते कोण तो गाड निद्रेर आसा. Praise God. प्रेज गॉड. So, why do you think Jesus was sleeping? तुमी कितें म्हणटा कित्या पासून तो जेजू न्हिदोन आसलो? Is Jesus in your boat? जेजू तुमच्या दोनीर आसा? Are you connected to the branch? तुमी त्या दाखवली सांगाता एक कोडोन आसात? Is there a storm in your life? तुमच्या जिवितांत वादळ आसा? And in the storm, does it feel like Jesus has abandoned you? त्या वादळांत जेजून तुमकां सांडल्या बरी भोगता? Jesus has discarded you? तुमकां पयस केल्ल्या बरी भोगता? I remember in Goa, when the retreat started, म्हाका उडास येता गोवांत रेतीर आराम जाताना a lady came with a daughter of 12 years. एक 12 वर्साचे दुयेक एक स्त्री म्हजे लागीं खाणगून आयली.
No, she came for the retreat त्यांनी रेतीराग आयली and she began to question me. आणि तिने म्हाका सवाल केले Why has God abandoned us? कित्याक देवान आमकां सांडला Why has God forsaken us? कित्याक आमकां देवान सोड सोडला Why is my daughter suffering? कित्याक म्हजे धूव समस्यांत कश्ट जाता She's only 12 years old. तिका फकत 12 वर्सां Few months back, she would have died. इल्ले म्हयने आदी ते मोर्च्या स्थितीर आसले So why is God doing this to my daughter? कित्याक हे देव म्हज्या दुवेक करता Is it my sin? हे म्हजे फातागी Is it because I got married to a non-Christian? कित्याक हांव हेर जातीच्या दादल्या लागीं खाजा जाल्ल्या देखून गी Is there a curse on my life? या म्हज्या जिवितांत शिराप आसा गी Or is there somebody who has done an evil spell on my family? कितें गी कोणे गी म्हजे विरोध माट मंत्र पितीसपणा कितें केल्यात गी Or is it because of my past wrong deeds of me or my husband? कितें म्हजे आनी म्हजे घोवान आदी कितें वायट जिवी जियेल्या वरवीं गी I have got only questions after questions. म्हजे लागीं सवाला वयर सवाल आसात And every time the storm increases, केदाळा वादळ चड आनी चड चडटा it breaks my heart म्हजे काळीज सुट्टा to see my baby suffering. कित्याक म्हजे धूव कस जाता And when my baby is suffering, केदाळा म्हजे धूव कस जाता neither I can sleep, म्हाका न्हीद ना my husband can sleep, म्हज्या घोवाक न्हीद ना nobody can sleep. कोणायकी न्हीद ना It is a chaos in the family. कित्याक हे व्हरते एक समस्या जावन आसा आमच्या कुटुंबांत Can it be something like this happening in your life? अशेंच आमच्या कुटुंबा जिवितांत जाला गी So here is Jesus talking to us. त्या देखून जिजू आमचे लागीं आज उलयता The first thing you remember, पहिले एक विशय तुमी समजाचे the Father loves you. कित्याक बाप आमचो मोग करता He knows that we have all done mistakes. कित्याक ताका कळीत आसा आमी एकल्यानी चूक केल्या म्हणून Remember, He created us for love. कित्याक ताणें आमकां रचला मोग करूंक He created us because He wants to have a family. कित्याक ताका एक आमी ताच्या संगात एक कोटोन जायचे कुटुंब He जायचे wants us to be connected all the time. कित्याक तो आशेता आमी सदांय ताच्या निरंतर ताच्या एकवटान आसाचे म्हणून And He's always looking for good things in our life. कित्याक तो हर एक बरे विशय आमच्या जिवितांत पळोवंक आशेता That's why Jesus said, my Father is the gardener त्या देखून जिजू म्हणटा म्हजो बाप जावन आसा तोटा माली who takes responsibility of everything. कित्याक तो हर एकल्याची जबाबदारी तो घेता And to do that, त्या देखून ते करूंक He sent His Son to this earth as man. ताच्या एकल्याच पुताक या संसाराक मनीस जावन ताणें धाडलो Before this, He sent the prophets. पहिले ताणें प्रवाद्यांक धाडले He spoke with visions. ताच्या दर्शना मुखांत But in उलयलो the last days, He sent His Son Jesus to teach us. निमाणे दिसा ताच्या एकल्याच पुताक धाडून ताणें आमकां शिकयलें And here is Jesus teaching the disciples. आता हांगा ह्या सन्निवेशांत जिजू आपल्या शिसांक शिकयता The reason Jesus wants to teach is that we stay connected to Him. कारण आमकां शिकोवचें कित्याक म्हळ्यार आमी ताच्या एकवटान आसूंक जाय म्हूण There are many desires. जायती आमकां आशा आसा There are many things that you think. आमी जायत्या संगते विशयान चिंताव But how much do we desire to be connected to God? आमकां कितले आशा आसा जिजूक देवाक एकवटान रावंक And when you're not connected to God for love, जर तर आमी देवाच्या एकवटान मोगान रावना because every person sitting here is seeking for love. कित्याक हांगा बसलो हर एकलो व्यक्ती मोग आशेता But every love in this world is based on your performance. संसाराचो मोग ह्या रिती जावन आसा तूं खंयच्या रितीन परफॉर्म करताय ताच्या वयरा जावन आसा If you perform well, जर तर तू बरे कन प्रतिक्रिया दाखयताय then love will flow. त्या वेळा मोग तुजे ते येता But if your performance goes wrong, जर तर तुझे कार्य सारखे ना or you do mistakes, जर तर तू चूक करताय now that love will be short circuited and it will turn into hatred, bitterness, rejection, and turning your back to Him. आता तो मोगूच सुखाल्या जाता तुझे जावन पयस येता रिजेक्शन जाता कोर्सानेन भरता हरी एक वाईटच घडता Is that right? वैगी Hello, I'm asking you. And we still seek for that love. त्या जाल्यारी आमी त्या मोगाक आशेवन आसाव सोदून आसाव And Jesus is teaching His disciples. त्या देखून जिजू आपल्या शिष्यांक शिकयता The only love that is perfect is my Father's love. एकच करो मोग म्हळ्यार बापाचो मोग जावन आसा I know my Father loves me, कित्याक म्हाका कळीत आसा म्हजो बाप म्हजो मोग करता and He is the one who takes responsibility of me. कित्याक म्हजी जबाबदारी तो घेता And all I need to do is
to stay connected to Him. कित्याक म्हणजे एकच काम जावन आसा ताच्या एक कोर्टान रावचे And through His love, He lives in me and I live in Him. ताच्या मोगा वरवीं हांव ताच्या सांगाता तो म्हजे सांगाता जियेता Even the words that I speak are not mine. It is my Father's words that I speak. हांव कितें उलोवन आसा ती उतरां म्हजी न्ही ती बापाची उतरां जावन आसात Even the works that I do is not mine. He is the one who does those works through me. हांव कितें कामां करता ती म्हजी कामां न्ही म्हज्या मुखांतर बापूस ही कामां करता And the same love त्याच मोगान Jesus wants to give all of us. तसो मोग तो आमकां दिवंक आशेता And that's why in this passage He is telling the disciples, त्या देखून ह्या सन्निवेशान तो शिष्यांक सांगता I love you, हांव तुमचो मोग करता and because of love, कित्याक त्या मोगा वरवीं let us go to the other side. त्या देखून आमी पलतडी वचुया म्हणटा The reason to go to the other side कित्याक कारण त्या कशी येचें म्हणल्यार is not to take you on a journey to sightseeing. खाली पळोवंक मान न्ही तेणे येचे त्या कशी पळोवंक Not a sightseeing, tour. टूर भोवंक न्ही Pong nahi, correct. भोवंक But to Pon. go there because there is a man who is demonized and he is crying night and day. I want to go and deliver him. कित्याक ते एकलो व्यक्ती आसा देवसरच्या पासांत दीस आनी रात पळोवन वळवता त्या व्यक्तीक सुटका दिवच्या पसत आमी तेणे वचून आसा Imagine this man doesn't even know Jesus. त्या व्यक्तीक जिजू कोण म्हूण कळीत ना But yet his cry can be heard by Jesus. पूण ताणे वरची बोब जिजूक आयकली In the same way, when you are also crying with your pain, he can hear your voice. केदाळा तुम्ही दुखीन बॉम्ब मारतात तुमचो आवाजही तो आयकता But for him to come and help you, he needs your faith or your connection to him. पूण ताणे येवंक तुमकां कुमो करीत जाल्यार तुमचो भावार्थ आनी तुमी ताचे एक कोटान आसचे गरजेचे जावन आसा So he's taking them on the journey. त्या देखून ते पळयणार शिसांक हाडून वता And from the last 2 days or 3 days, today is the third day, right? So from the last 2 days we saw, first comes the word, and the moment the word is spoken, that word will be tested. केदाळा आमी 2 दिसा जावन आमी शिकून आसा केदाळा पयले आयले उतार आयलेच त्या उतरा वयर परीक्षा येवंक सुरू जाली And when the test takes place, केदाळा परीक्षा आयली the test is your relationship test. कितें परीक्षा म्हळ्यार तुमच्या संबंध खातीर या एकवटा खातीर तो परीक्षा जावन आसा Praise God. वयर Are you going to believe Jesus' words? तुम्ही जिजूचे उतार सत मानतात की Or are you going to believe your situation? या तुमची परिस्थिती तुम्ही सत मानतात All this time they learned that Jesus is an excellent teacher. तांकां येदोळ मुसार इतले कळीत आसले की जिजू बरो शिक्षक म्हणून He is a master. तो मेस्त्री म्हणून He does healings. तो भलायकी दिता He does miracles. तो अद्भुता करता But now in this storm they are going to discover that he is not only a teacher, but he is an excellent creator who loves all of us, and he controls even nature. या वादळांत तांणी सोदून काडले की हो फकत शिक्षक मात्र न्ही तो एक वर्तो आमचो रचणार जावन आसा आनी हेर एका वयर अधिकार आसलेलो व्यक्ती जावन आसा म्हणून तांणी सोदून काडले So when will you discover Jesus? केदाळा आमी जेजूक सोदून काडटा In calm waters or in disturbed waters? आमी शांत आसतना की उसांबळ आसतना So the storm is where your focus should be, that whatever Jesus has said, I will continue to stay connected to Jesus and not my circumstances. वादळांत आमचे एक ध्येय जायचे की जिजून कितें केला ताचे वयर मात्र आमचे नदर आसाचे न्हय इशेन तुशेन Praise God. प्रेज गॉड Now just pause for a moment and ask yourself, इल्लो वेळ आमी मौन रावन आमी आमकांच विचारया how many years we are Christians? कितले वर्सां जावन आमी क्रिस्तांव जावन आसा How many years we have been praying? आमी आमकां कितले वर्सां जावन आमकां तरबेती मेळ्ळ्या What is my relationship with Jesus? म्हजो संबंध कशे जिजूक तेई How much do I know him? हांव ताचे विशयान म्हाका कितले कळीत आसा How much can I still hold his hand when pressure comes and not leave and run? म्हजे वेरें दबाव वतना ताचो हात धरून ताचो हात सोडनासतना धांवनासतना हांव कितले रावता Is that right? वैगी When the pressure comes, केदळा दबाव येता वत्तड येता is the word still continuing to be in me? देवाचे उतार निरंतर म्हणजे ते आसता की Or when the pressure comes, I get into fear? या दबाव येताना हांव भिरांतीन या भियान भरता And this is an ongoing process for all of us. कित्याक हर एकल्याच्या जिवितान जावची एक प्रक्रिया जावन आसा
Because that storm is going to slowly change you and get you deeper and deeper into relationship with Jesus. कित्याक हे वादळा वरवीं आमकां चड आनी चड गुंडाळ्याक व्हरून जेजूच्या चड आनी चड एक कोटान रावंक मोग करता. The Father loves you. कित्याक बाप तुमचो मोग करता. It does two things. तो दोन संगत्यो करता. When you're connected in Jesus केदाळा तुम्ही जेजूच्या एक कोटान आसात and you're producing the fruit, आणि तुम्ही फळ उत्पाद करतात, He will surely prune you. केदाळा तुमका तो बेंडोन तू नितळ करता. Pruning is not for bad things. बेंडचे वाईटच्या खातीर नाही. Pruning is only in good things. कित्याक बेंडचे बऱ्या खातीर. And the pruning process is going to be painful. केदाळा बेंडतात तेदाळा इल्ले दूख आसा, दूख भोगता. So it's easy to bear the pain during pruning season. बेंडताना ती दूख सुसोवंक सुलभ आसा की बेंडोन नितळ करताना ती दूख सोसूंक सुलभ आसा की Because you have not yet understood why does the Father prune you? तुमका कळीत ना कित्याक बाप तुमका बेंडोन नितळ करता म्हणून. Why does the Father prune you? कित्याक बापूय तुमचो बाप तुमका बेंडोन नितळ करता. Huh? So when you bear more fruit, are you becoming more and more like Jesus? आता चड तुम्ही फळां दितना तुम्ही जेजू बरी जातात की. Well, I'm asking you. तुमचे लागी विचार आसा. So what is your intention? To become more like Jesus or to get more and more blessed? तुमचे आशा कितें चड आनी चड जेजू बरी जायचे की चड आनी चड बेसांवांनी बराचे. सत्य सांगतात. सत्य सांगतात. सत सांगून आसात की पाद्र्या बसात ओम सर फादर. Ah, he's come. I did not see him. Praise God. Hallelujah. हालेलुया. So when your intention is to become more and more like Jesus, केदाळा तुमचे इंटेन्शन जेजू बरी जावंचे आसता चड आनी चड रितीन. don't you have to work hard? त्या देखून तुम्ही चड become चड like वावर Jesus? करीचे की That's where you went wrong. तेही तुम्ही चुकोन पडल्यात. The biggest problem inside the church is कित्याक सभेंत व्हडले समस्या कितें म्हणल्यार you want to obey the word of God with all your effort, with all your strength. तुमच्या सक्तीन तुम्ही देवाचे उतार पाळोवंक प्रयत्न करनासात. I want to be holy. I will do day and night work hard to become holy. आम्ही पवित्र जायचे Now she's denying. दीस आनी रात त्या बसोत तू आम्ही प्रयत्न करता पवित्रपणा खातीर. Correct? वय गी Come on, yes or no? वय गी नाही Yes or no? वय गी नाही. That's the wrong system. ते नियम सारखे ना. When you do that, you Kedar- are working under the old law. म्हणून त्या प्रमाणे तुम्ही करून गेल्यार आदल्या नियमाप्रमाणे तुम्ही काम करनासात. Under the old law, the law is holy. आदल्या करारांत नियम पवित्र जावन आसले. Everything is good. हरी एक बरे आसले. The law is even spiritual. नियमी आत्मिक जावन And the आसले. Lord demands you to obey God. कित्याक देव आशेता तुम्ही हरी एकल्यानी ते पाळीजे म्हणून. But where's the problem? पूण समस्या की Where's the problem? काही समस्या नियम The law is holy or unholy? The नियम law is good or not good? Then where's the problem? तर समस्या काही Where is the problem? तर समस्या काही प्रॉब्लेम. The problem is you don't have the power to obey the law. समस्या कितें म्हळ्यार आमकां ती करूंक नियम पाळूंक आमकां सकत ना. That is why God has to send His Son Jesus. त्या देखून देवान ताच्या एकल्याच पुता जिजूक And धाडलो. that is why Jesus is saying to His disciples, त्या देखून जिजू आपल्या शिष्या म्हणटा I am the true wine. हांव जावन आसा करी दाखवाल. And He's saying this just before He getting arrested. कित्याक ताका धरच्या पयले थोड्याच दिसा पयले ताणें तो दिसा पयले न्ही. थोड्याच घडया पयले ताणें सांगले. He is saying, I am talking to you the most important thing now. ताका जिजू म्हणटा हांव आतां गरजेच्यो आतां संगत्यो हांव तुमकां सांगता म्हूण.
I am the true vine, हांव जावन आसा करी दाखवाल you are the branch. तुम्ही म्हजे फांटे And remember, my father is the gardener. कित्याक उडासोर हांव बाप जावन आसा तोटा माली My father gives me, कित्याक बापान म्हाका दिला that is why I am going to pass this test. त्या देखून ही परीक्षेर हांव मुखल्यांत घेता हांव And you will see me through म्हज्या तुम्ही म्हाका तुम्ही पळयतल्यात because I am connected to my father. कित्याक म्हज्या बापा ते एकवटून आसा Every one of you will abandon me. कित्याक घरी एकले तुम्ही म्हाका सांडटल्यात Everyone will reject me. म्हाका तुम्ही तिरस्कार करतल्यात One will betray me, one will deny me. एकलो इन्कार करतलो आणि एकलो नेगार करतलो I am not hurt. हांव म्हाका दुख ना I am not alone हांव एकलो न्ही because I am connected to my father who gives me the perfect love. कित्याक म्हज्या बापा थंय हांव वंदून एकवटून आसा कित्याक तो मात म्हाका सारको मोग दिवंक शकता By these incidents, या सन्निवेशांत my love to you will not change. म्हजो मोग तुमचे थंय बदलाना My love to you is still the same. म्हजो मोग आसा तसोच आसतलो Praise God. प्रेज गॉड Because I am loving you कित्याक हांव तुमचो मोग करता from my father. काही बापात हांव In the same way, त्याच प्रमाणे when I die and go हांव मरता आनी येता and I will go back to my father, म्हज्या बापा लागीं येता हांव I will be still connected to you जाल्यार हांव तुमच्या सांगत एकवटान आसतलो just as I receive love from my father. कशें म्हज्या बापात हांव मोग तो घेतलो You will also receive my love to you through my word. म्हज्या उतरा मरिफा सस्सू मोग तुम्ही घेतल्यात Praise God. प्रेज गॉड And when you find this love and when you receive this love, केदाळा तुम्ही तो मोग घेतात with this love, you will be able to forgive anyone unconditionally. ह्यो मोग घेतल्या वरवीं तुमकां बोगसोंक हरी एकल्यांक निरंतर साध्य And जातले you will be able to love everyone unconditionally. शर्त नासतना हेरांक सो मोग करूंक शकतले Now question, आता सवाल do I forgive somebody because of my own effort or do I forgive somebody through Jesus? आता सवाल कितें म्हळ्यार हांव म्हज्या सक्तेन एका व्यक्तीक बक्षिता की या जेजूच्या सक्तेन हांव हेरांक बक्षिता How? कशें No, tell me how. You said I forgive somebody. Jesuच्या शक्तीन. Tell me how. कशें Correct. But how will you do it? Show me something practical. Tell me कशें something प्रायोगिक practical. कशें आमी बक्षूंक शकता हांव जेजूच्या मोगान I like to learn something practical कित्याक म्हाका so that I can go home and practice it. कित्याक म्हाका प्रायोगिक रितीन प्रॅक्टीस करूंक जाय कित्याक हे वचून आमकां घरा वचून अभ्यास करूंक आसा How? कशें Okay, let me give an example. हांव एक तुमकां दाखलो दिता तुझी गाडीक तुज्या गाडयेक I dashed your car which Ave- was parked तुवें पार्किंग दवरल्या ही गाडी तुज्या and I came and गाडयेक dashed your car. ब्रदराची गाडी येवन आपटाली 20,000 was the expenses. कित्याक तुज्या गाडयेक 20,000 रुपये खर्च आसा So I'll ask you, आता ब्रदर येवन विचारता sister, are you Christian? तूं क्रिस्तांवगी Yeah. वय Please forgive me, no? म्हाका दयाकन बक्षी म्हणटा Don't call the police. पोलिसांक आपयनाका म्हणटा Okay, I will not call the police, I forgive you. हांव पोलिसांक आपयना हांव तुका बक्षिता म्हणटा So I tell her, can I go now? हांव आतां वसा जेगी म्हणून विचारता So what do you say? तूं त्या दाळा कितें म्हणटाय झालं ने. What did you say? रिपेरी करनोस Now she was forgiving, no? एक minute. You said repair and then go. रिपेर कर आनी वच म्हणटाय तूं Did you forgive me? त्या दाळा तशें केल्यार तुवें म्हाका बक्षिलें गी Not call the police. तुवें पोलिसाक आपोवनाय Me or no? तुवें बक्षिलाय गी ना म्हाका आतां So if you take that 20,000 from me for the repair, did you forgive me? जर तर 20,000 म्हजे तावन तूं खाण गेल्यार ते बक्षिला बरी जालें गी So just because I said I forgive you, finish forgiveness? तर हांवें तोंडार सांगलें हांव बक्षिता म्हणल्यार बॉक्साने मेळटा गी
You are laughing. पूण तुम्ही असतात ते जावन आसा सत. That is the truth. Okay, now. So who paid the 20,000? You paid or I paid? कोणे पैसे भरले 20,000 तुवें भरले की हांवें भरले? ब्रदरान कोणे? You forgive me. So who paid? You paid or I paid? तुवें म्हाका बक्षिले तेळा कोणे पैसे भरले? You paid. तुवें भरले. You paid. So did you profit or I profited? तेका कोणाक फायदो कोणाक लाभ How? कशें? सिरकली सांग हा एक कथा. दुसरे वाटेन कंच्या वाटेन दुसरे वाटेन. थँक गॉड आय अंडरस्टँड कोंकणी. तुझ्या कामावर चल तुका बेसो मेळले चल तरी तुका फायदो जालो काय लुकसाण जालो. शी सेड अबाउट सिंग राईट. तिने बेसाव I'll translate. She's saying if she forgives me she'll get lot of blessing. Chal, you got blessed also. चिंतिया Now it is your profit or my profit? तुका बेसाव मेळ्ळी ते जाल्यार कोणा फायदो? तुका फायदो की ब्रदराक फायदो? Because you're all faido, you're thinking on blessing. कित्याक Blessing. फायदो कित्याक म्हळ्यार Blessing. फकत चिंताय आशीर्वादा बेसाव. Your real faido is because you forgive me, you also get forgiveness. कित्याक म्हळ्यार तांचो खरो फायदो कित्याक म्हळ्यार तुवें म्हाका बक्षिल्या वरवीं तुकाय ते बक्षाने मेळ्ळे. If you don't forgive me, जर तर तू ब्रदर बक्षी नाही you also don't get forgiveness. तुकाय बक्षाने मेळना. Now the question is Jesus. Now that's why I say staying connected to Jesus, you will be able to do things not with self-effort, but understanding the truth. त्या देखून सांगले जेजूचे एक कोणान असल्यार हरी एक संगती तुमच्या सक्तीन नाही स्वता प्रमाणे ताच्या सक्तीन तुम्ही करूंक शकतात. To pay 20,000, is it easy? 20,000 दिवचे तिला सुलभ आगी. Now, why is it not easy? Because you are still not followed. कित्याक म्हळ्यार तुका आनी कितें समजूना त्या देखून तुका कस लागतात. Jesus gave a parable. जेजून एक ओपार दिली. There was a king, तो एक राय असलो and in this kingdom there was a servant who owed him 10,000 talents. ताने 10,000 टॅलेंट And that 10,000 talent will be thousands of crores. जावंक पुरो हजार करोड जावंक पुरो ते पैसे Hazarani. हजारांनी. Okay. And the king called him आणि रायान ताका आपयले and said, pay my dues. कितें बाकी आसा ते म्हाका फारीक कर. So the man pleaded with the king and he said, I don't have the money, but I will surely pay you. तो येवन राया लागी विनंती करता म्हाका पुरसो दी म्हणटा हांव खंडी जावन फाटी दिता म्हणटा. So the king said, take his wife, his children and all that he has and him and sell them all and collect the money and put it in the treasury. आणि राय कितें म्हणटा ताका ताच्या बायल भुरग्यांक हरी एकल्यांक वीक मेळिल्लो दुडू दी आनी तांकां बंद दवर. आणि पैसे फारीक कर पैसे तिजोरीन घाल. तिजोरीत फारीक आयिल्ले पैसे. आयिल्ले पैसे. The man began to cry, he began to plead. तो रडटा आनी विनंती करता. The king had mercy on him. ते जाल्यार रायाक ताची बिरमो दिसता. So the king forgave him. त्या रायान खाले गेले ताका बक्षिले. Correct? पळय गे. But what about the debts? पूण रीण बाकी आसा न्ही ताच्या विशयान कितें? The king forgave him. कित्याक रायान बक्षिले. What happened to the debts? पूण बाकी आहा न्ही रीण. So who paid the debts? तर कोणे भरले रीण बरीचे? The king paid the debts, and that proof of paying the debts is that he is forgiven. कित्याक रायान ते रीण फारीक केल्ल्या वरवीं ताणें भरल्या वरवीं ताचो गुर्त जावन ताणें बोक्साणे दिले. So forgiveness doesn't mean I have to go. बोक्साणे म्हळ्यार खाली तोंडार सांगचें न्ही हांवें तुका बक्षिले वस. The transaction is incomplete. पूण ते ट्रान्झॅक्शन कंप्लीट जावना ते.
the damage that he did to you, you are saying, I will pay it on your behalf and I let you go, and that is forgiveness. कितें तुका लुकसाण केला तेच जर तर तू सांगताय हांव ते भरता आणि तू वसूंक सोडटाय जाल्यार ते जावन आसा बोगसाणें. So how many times do we forgive people? आमी कितले फावटी लोकांक बक्षिता हांव बोगसिता पण तुवें खान गेल्ले ते म्हाका पळय दी आनी हे सांगी हांव तुका सोदचो ना कोर्टान मेळटा पण हांव तुका बोगसिता. आमी कितें म्हणटा हांव तुका बक्षिता कितें काण गेल्या फाटी दी ना जाल्यार हांव तुका कोर्टार पळयता म्हणटा. अरे तिचे कार वॉज पार्क्ड, माय ओनली फॉल्ट नो. ताने जावन That is, I am taking, that is when he is saying, okay, I am going to pay. But she can also say, it's okay, I will let you go. I will take the cost. Praise God. Now, most of the time, which profit we look? My profit or the other person's profit? सडावात आमी कोणाचो फायदा पळयता आमचो की आनेकल्याचो. And love thinks what? My profit or other people's profit? मोग कितें आशेता हेरांचे फायदो की म्हजो फायदो. मोग Praise God. प्रेज गॉड. What happened to the same servant who was forgiven of 10,000 talent? कितें जालें 10 करोडांनी बॉक्साने मेळलेल्या त्या नौकाराक कितें जालें उपरांत? He did not forgive his fellow servant of 100 shillings. खाली 100 रुपये बाकी असलेल्या सांगाती साकराक ताणें बॉक्सूं ना. And he put him in the prison. तितलेंच न्ही ताका जेलान दवरलो. When the king came to know, what did he do? केदाळा रायाक कळी जालें ताणें कितें केलें? He called him. ताणें आपयलें. You wicked servant, तो नेक्स्ट सकरा म्हणालो I had mercy on you हांवें तुजेर काकुळटा केली and I forgave you. आनी तुका बक्षिलें. Did you not think of forgiving your fellow brother? तुवें तशेंच करीचे आसलें न्ही तुज्या सांगाती साकराक. And because you did not forgive, तुवें बक्षूं नाय त्या देखून he was thrown where there was gnashing of teeth. That means he went to hell. ताका थंय दांत काही किरला आतां थंय उडयले ताचो अर्थ जावन आसा येमकोण. So is unforgiveness verbal or is it action? तर बॉक्साने खाली तोंडाचे मात्र की या खारये. And if you just pause for a moment and think, तुम्ही या how many घडी laws of God do we break every day? एक घडी आमी मौन रावन आमी चिंत्या कितले देवाचे नियम आमी मोडल्यात Every day. एरी एका दिसा. And if God has to put the fine and do the accounts, how much will it go? जर तर देवान आमच्या एरी एका चुकीचे लेख दिले तर आमी कितले फायन भरीचे असले. And that fine can never be repaid. कित्याक ते बरोवंक साध्यत ना. When you understand केदाळे समजतात the truth सत and by faith you say, भावार्थान तुम्ही सांगतात Lord, you forgive me of 10,000 talents. तुम्ही तुवें म्हाका करोड आणि तुवें बरें बक्षिलाय. With that forgiveness, त्या बक्षाने वरवीं now आता I am ready to forgive the other person. त्याच बक्षाने वरवीं हेरांक की हांव हेरा व्यक्ती की हांव बक्षूंक शकता. And that becomes forgiveness by faith. ते सांगचे भावार्थान दिवचे बक्षाने. There is a transaction. ते एक ट्रान्झॅक्शन आसा. The damage caused by you, कित्याक तुजे वरवीं ती लुकसाण जाल्या I cancel it and I think about it no more. That is forgiveness. हांव ते विसराता आनी ताचे विचार चिंतना ते जावन आसा बक्षाने. Now my question to you is, आता म्हजे सवाल तुमकां कितें म्हणल्यार did Jesus forgive us on the cross? जिजून आमकां कुर्सार बक्षिले की Did he say, Father, forgive them? ताणें सांगलें की बापा तूं तांकां बक्षी म्हणून. I met a priest 2 days back 2 दिसा पयलीं हांव एका येजाकाक मेळ्ळो. and I was talking to this priest हांव त्या येजाकाला गेलो नासलो and he told me, आनी तो म्हणालो have you heard this word Jesus saying on the cross, Father, forgive them for they know not what they are doing? तुवें आयकलाय की जिजून कुर्सा सांगले बापा तांकां बक्षी ते कितें करता नेणात. He said the original translation is, ताचे ओरिजिनल ट्रान्सलेशन Jesus kept saying to his father, जेजू सांगून आसलो बापा लागीं. Jesus kept saying to his father, जेजू सांगून आसलो बापा लागीं. Father, तांकां that means the whole life of Jesus, he kept forgiving and forgiving and forgiving and forgiving and forgiving day and night to stay
connected to his Father, and operate in love. ताचो अर्थ तोच्या दिसपरत्या हरी एका जिवितांत हरी एका गडे बोगसून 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 बापाच्या त्या एकवटांत आसलो. So my question is, are we staying connected to Jesus, or are we at once looking at the profit, what I'm going to lose or whether I'm going to profit, then we move into action? आम्ही आमचोच फायदो पळयता की पक्षाने पळयताना आणि ताच्या उपरांत आम्ही कार्याक देंवता की Come on, can we talk? आम्ही उलया. Hello sister, can we talk? Now all these years, were you forgiveness by faith or forgiveness by effort इतले वर्सां or forgiveness by verbal? इतल्या वर्सां जावन आमी तोंडान मात बक्षिले की आमच्या सक्तेन बक्षिले की आमी खंयच्या रितीन आमी बक्षिले या कार्यानी बक्षिले. So if I forgive somebody, जर तर हांव एकल्याक बक्षिता then I'm only thinking good about that somebody. त्या वेळार ताच्या विशयान हांव बरें मा चिंता Then I'm looking for ways to do good in that somebody. आनी बरें करूंक हांव वाट सोदून काडटा I keep on blessing that somebody. आनी ताका हांव बेसांवात दिता. Then it is forgiveness by faith. ते जावन आसा भावार्थान दिवचे बक्षणे. And this can happen ते केदाळा जाता म्हणल्यार only when you're connected to Jesus. केदाळा जिजूच्या एकवटांत आसल्यार And connected to Jesus is always going to be through his word, कितें कशाच्या एकवटान रावचे म्हणल्यार त्या उतरा वरवीं मात्र ते साध्य not by emotions. न्ही तुमच्या भावनांनी. Because the word has power कित्याक उतराक सकत आसा not only to change my thinking, तुमचे चिंता बदलूनचे मात्र न्ही but also give me the power आणि तितलीच न्ही ते सकत दिता म्हाका to do what the new thinking says. कितें नवे चिंता कितें सांगता ते करूंक म्हाका ते आधार दिता. And that is why over here त्या देखून या जाग्यार आसा in this passage, या सन्निवेशांत Jesus is at sleep. जिजू न्हिदेर आसा. He is still connected to his Father. त्या वेळार तो बापाच्या एकवटान आसा. Earth is reacting. कित्याक भूमी प्रतिक्रिया दाखयता. I say earth is reacting to his word. कित्याक उतराक ही भूमी प्रतिक्रिया दाखयता. There is storm, कित्याक ते वादळ आसा, there are waves, लारा आसात, death is talking, मोरान उलयता. but Jesus is still connected to heaven. जाल्यार तो सर्गाक एकवटान आसलो. He is on earth, कित्याक तो या संसार आसलो but is still connected to heaven. जाल्यार सर्गाक एकवटान आसलो. In the same way, त्याच प्रमाणे you are on earth, तुम्ही या संसारांत आसात, Jesus is inside you, जिजू तुमच्या भितर आसा and you're constantly talking to him. आमी निरंतर तुम्ही उलोवन आसात. You're constantly talking to him, his word back to him. ताच्या उतरावरी परत परत ताच्या लागीं तुम्ही उलोवन आसात. So even though there is a storm on the outside, जावं पुरो भायर वादळ आसा, because you're connected to him, कित्याक ताच्या एकवटान आसल्या वरवीं you are connected to heaven. त्या दाळा तुम्ही सर्गाक एकवटान रावतात. So you are not reacting to what earth is reacting. त्या देखून ही भूमी कशा प्रतिक्रिया दाखयता त्या प्रमाणे प्रतिक्रिया तुम्ही दाखयनात. And that has to be practiced and practiced and practiced, not with self effort, but with Jesus' help. त्या देखून आमच्या सक्तेन ते अभ्यास करचे नाही, जेजूच्या सक्तेन ते आम्ही अभ्यास करूंक And that आसा. is why we need to be staying connected to Jesus. त्या देखून आम्ही जेजूचे एकवटा निरंतर असचे गरजेचे जावन He आसा. is the source, not a channel. तो जावन आसा मार्ग वाट नाही, तो मूळ जावन आसा. And when you're connected to the source, He is the one who gives you the sap, the Holy Spirit, to do the job that He has been teaching us. केदाळा मुळाक एकवटून असताना आमकां जायले सॅप म्हणल्यार तो पवित्र आत्मा आमकां दिता, ताच्या वरवीं आमकां एकवटून रावंक सुलभ जाता. What do you say now? आता तुम्ही कितें म्हणटात? Now, sister, what do you say? आता कितें म्हणटाय बहिणी? So, on earth, are there reactions to what Jesus is saying to His word? या संसारांत जिजू उलयताना हरी एक ताका प्रतिक्रिया असली की संसार जावन. Now, okay, in our life, Jesus is talking through His word. कित्याक आमच्या जिवितांत तो ताच्या उतरा मार्फत उलयता. So, the moment you took that word, केदाळा तुम्ही ते उतार घेतात, is this corrupted world going to react to that word? ते उतार खाण गेल्यावरी भ्रष्टाचारान भरलेलो संसार ताका प्रक्रिया दाखयता की प्रतिक्रिया. And that's a storm. ते जावन आसा वादळ. You can see it, तुमकां पळोवंक जाता. and the root is also invisible. कित्याक ताचे मुळी आमकां दिसना. Now, when the storm starts raging, केदाळा ते वादळ चड जाता, are you reacting or are you responding? आमी प्रतिक्रिया दाखयता की प्रतिरोध करता.
If you are connected to heaven, you will not react but respond. And if you are connected to the storm that you see with your five senses, at once there will be a reaction. जर तर आम्ही त्या वादळामध्ये सर्गाक एकवटून असल्यार आम्ही प्रतिरोध करता. जर तर सर्गाक एकवटून ना जाल्यार आम्ही प्रतिक्रिया दाखयता. That is why you find Jesus sleeping. त्या देखून तुम्ही पळयतात त्या सन्निवेशान जिजू न्हिदलो. He is connected to his Father. तो कित्याक बापाच्या एकवटांत He is आसलो. connected to his word. ताच्या उतरांत एकवटून आसलो. Even if the storm is real and powerful, जावंक पुरो ये वादळ भिरांकूळ आणि शक्तिवान जावन आसले. he is connected to the Creator and he himself is the Creator. कित्याक तो रचणारा थंय एकवटून आसलो. कित्याक तो रचणार जावन आसलो. But when he came to this earth, केदाळा या संवसाराक तो आयलो. he came as man. तो मनीस जावन आयलो. But he's teaching his disciples. तो ताच्या शिष्यांक शिकयतालो. I might look like a man. जावंक पुरो हांव पळोवंक मनशा बरी दिसता. I'm connected to my Father who is the Creator. कित्याक हांव म्हज्या सर्गीच्या बापा लागीं एकवटून आसा. तो And through him, ताच्या मरिफात I'm going to show you हांव तुमकां दाखयता. I'm not only your master, I'm your Lord. हांव तुमचो मेस्त्री मात न्ही, हांव तुमचो स्वामी जावन I'm a आसा. Lord over nature. कित्याक हांव स्वामी या प्रकृतीचो, I'm Lord over all things या सरसंगतीचो हांव स्वामी जावन आसा. because I'm the one who created all things. कित्याक हरी एक वस्तू हांवें रचली जावन And आसा. all these things हरी एक ह्यो संगत्यो are submitting म- to my word म्हज्या उतराक काल जातात. and they are obedient to my word. ते म्हज्या उतराक ते विधेय जातात. Praise God. प्रेज गॉड. These truths have to be meditated. त्या देखून ही सता आमी नियाळ करीचे. And the more and more you meditate, केदळ आमी चड आनी चड ते नियाळ करता, the more and more you will have revelation and understanding and a deep relationship with Jesus. तेन्ना चड आनी चड आमकां उगडापण मेळटा आनी चड आनी चड आमी जेजू बरी जाता. Can we write down what we learned now? आतां आमी कितें शिकल्या आमी इल्लें बरोवया. Jesus was sleeping on a pillow. जेजू हुशार न्हिदून आसलो. This is astonishing. एक आमकां आश्चर्य दिसता. The disciples panicked. शिष्य भियेले या भिरांतीन आसले. The disciples panicked. You can take a notebook and write. Somebody can give her a notebook, Baba. Those who don't have a book, you can just raise your hand. कोणाक बरोवंक जाय ती बूक आसा, पेन आसा, तुमचे हात Just raise your hand. You sit on there. He will give it to you. हातात. Sit on. Don't move from your place. Just lift your hand so then he will know who are the ones who need a book. And after you write down, बरयले उपरांत you return the book to the person who gave you. कोणे बूक तुमकां दिला ताका तुमी फाटी दिजे. Just pass it. Anybody else, just raise your hand. कोणाक जाय तुमचो हात वयर उखला. How much did you pay him? कितले तुम्ही पैसे दिले? So, please understand, त्या देखून दया करून समजून कान घेया. when you have received freely, केदळा तुमका धर्मार्थ not मेळटा. the book, न्ही book everything मात्र from न्ही. heaven, हरी एक सर्गीत हांव न्हू. you must also be a person who will imitate Jesus by going out and blessing others freely. तुम्ही भायर वचून एरांकी हरी एक धर्मार्थ दिजे पडटा. दिजे. Not that you will receive something in return, खाली तुमका फाटी मेळटा म्हणल्यार आशेन न्ही. but because you want to imitate Jesus. कित्याक तुम्ही जेजूच्या मेटांनी चलच्याक. Because when Jesus suffered,
केदळा जिजू कस जालो He did not get anything back in return. ताका कितेंच पाटी मेळोंक ना He did it out of love. कित्याक ते व्हरते मोगान ताणें केल्लें There was no business. ते तांतून वेपार नाटलो धंदो So we also learn to do things आमी त्या देखून हे शिकूंक आसा out of love मोगान and not a business. न्ही वेपार कर Hello, is that clear? समजलें So please go to your own parish. त्या देखून तुमच्यात पिरगेजी गोसा Be a blessing to find out from the priest some poor families. तुमच्या येजाका मारिपा जाणा जायात कोण गरजेवंत आसा दुर्बळे Go and visit them. तांची भेट करा Bless them with some things. कितें आसा तुमकां देवान दिला तांकांय दिया And please don't forget to share the gospel. आनी त्या वेळार विसरनाकात बरी खबर प्रगट करूं So always be a blessing केदा त्या देखून हर एक वेळ आशीर्वाद जाया to bless others. केदा हेरांक आशीर्वाद दिवंक But remember to preach the gospel. पूण उडास द्वारा देवाचे उतार प्रगट करूंक If you are only a giver जर तर तुम्ही फकत दितात and not preaching the gospel, ना देवाचे उतार दिनात then you will make them a beggar. तुम्ही त्या व्यक्तीक भिकारी करतात Because every month they will be waiting for you. तेदन तो हर एक महिन्यात तुमकां राखून आसता And if you don't come, they'll even call you. This month you did not come. जर तर तो येना जाल्यार तुमकां नेक्स्ट टाइम कॉल करना पळयता No joke. जोक नाही तमाशे So नाही teach them the word and tell them, this I'm doing because this is how my life changed, and I want to change your life, and I want you to practice it, and we can learn the gospel, and the gospel will set you free. त्या देखून तुम्ही ताका सांगा म्हज्या जिवितांत समस्या असले हांवें देवाचे उतार आपणायले ताच्या वरवीं हांवें ताची प्रगती पळयली तूं हे वापर आनी तुज्या जिवितांत तूं देवाची महिमा पळयतलो म्हूण ताका कळीत करा This morning somebody sent me a video. या सकाळी एकल्यान म्हाका व्हिडिओ धाडलो I don't want to name the person. म्हाका नांव काडूंक नाका This person is a very famous person, extremely rich in sports. हरी एक प्रत्येक जावन तो स्पोर्ट्सांत एक प्रसिद्ध व्यक्ती जावन आसलो Extremely rich. व्हडलो एक ग्रेस्त जावन आसलो And his passion was to collect expensive watches. ताची सवय काल्या म्हणल्यार मोलादीक वॉच काडूंची सवय जावन आसली वॉचा And that was his passion. ती जाची एक पॅशन And he went to a country, आणि तो त्या एका कंट्री गेलो देशाक in his own country. ताच्याच कंट्रीक And there was a cleaner who was cleaning the floor in a hotel. एका हॉटेलांत एकलो क्लिनिंग धरण क्लीन करतलो He recognized this man. ताची ताका वळख मेळ्ळी He did not ask for an autograph. ताणें कांय तसो ऑटोग्राफ कितें घेवं ना He did not ask for a photograph. फोटोग्राफी विचारूं ना But he said, आनी म्हणालो my grandson is a great fan of you. म्हजो नातू व्हडलो फॅन जावन आसा तुजो He likes you. तुका मोग मस्तो लायक करता तो He also desires ताकाय आशा आसा to become a doctor. धाकटेर जावंक But we don't have the money for him to go to the university. पूण ताका शिकोवंक आमच्या लागीं तितले पयशे नात That's all was the conversation. ते जावन आसा तांचे उलोवणें संभाशण So, this तो when he heard these words, केदळा ताणें ते आयकलें he could not sleep that night. ताका न्हीद पडोना त्या राती The next morning he got up, सकाळी तो उठलो called up the university युनिव्हर्सिटीक ताणें कॉल केलें and said, how many students are there who cannot afford their fees? कितले जण भुरगीं आसात तांचे फीज तांकां ते भरूंक जायना They said about 500. ताणें तो ते जावन कळ्ळी जाल्यार ताका 500 भुरगीं So he took all his watches, ताणें काले गेले हरी एक पूर ताचे कितें वॉच काण गेल्यो all his collection, हरी एक कलेक्शन असले काण गेले and sold them आनी ते विकले and paid the fees of these students. त्या सर भुरग्यांचे पयशे ताणें भरले 4 years later on, 4 वर्सां उपरांत the nephew came to meet him. तसो निवी येवन ताका भेटूंक आयलो He came with a doctor's attire. ताणें डॉक्टराचे ते मुस्तायकी घालून आयलो Praise God. अर्गांजेचो And this man said, आनी तो म्हणालो त्या व्यक्ती these watches could give life to so many students. या वॉचा वरवीं जायत्या विद्यार्थ्यांक जिवीत मेळ्ळें And if when they became doctors, ते जायते धाकटेर जाल्यात they will bring life to so many people. कित्याक तांच्या वरवीं जायत्यांक जिवीत मेळून आसा One cleaner एकलो नितळ करतो व्यक्ती spoke a sentence. काल एक उतार उलयलो वाक्य That one sentence ते एक वाक्य changed this man's desire from riches
to live the gospel and share his riches to those who could become doctors. कितें ताची ग्रेस काय सोडनो त्या ग्रेस काय कितें आसा त्या दुबळ्यांक वांटोन तांकां तो एक जिवीत जावंक पावलो आनी गॉस्पलाक एक दिसूक साक्ष जावंक पावलो. So in our life there are many things we have. तशें आमच्या जिवितांत जायत्यो संगती आसात. We can share it with somebody in आमी your own parish जावंक पुरो आमच्या फिरगेजींत एकामेकां वांटोन घेवया. or in your neighborhood. जावंक पुरो शेजाऱ्यांतय. Might be not even a Christian, जावंक पुरो तो क्रिस्तांव न्ही. because Jesus doesn't see whether you're a Christian or non-Christian. Jesus died for everybody. जेजू क्रिस्तांव क्रिस्तांव न्ही ते पळयना कित्याक जेजू मेलो सर्वां बसोत समेस्ता बसोत. So don't see whether he's a Catholic or Protestant or Pentecostal. Jesus teaches you to love everybody. कित्याक तुमी तो क्रिस्तांव पेतंगस प्रोटेस्टंट पळोवंक वचना कित्याक जेजू हर एकल्यान मोग करता. Okay, write down. What did you write last sentence? On a pillow. This is astonishing. एक आश्चर्य विषय जावन आसली. This is astonishing. एक आश्चर्यकार जावन आसलें. The disciples panicked, शीस भिरांतीन आसलें. but येले Jesus is still sleeping. जाल्यार जेजू न्हिदेंत आसलो न्हिदोन आसलो. The disciples panicked, but Jesus is still sleeping. Why? शीस भियेले पूण जेजू न्हिदेंत आसलो. कित्याक Because कित्याक heaven was not reacting, कित्याक सर्ग प्रतिक्रिया दाखयना. because heaven was not reacting कित्याक to सर्ग what earth was reacting to. कशे भूमी प्रतिक्रिया दाखयता त्या प्रमाणे सर्ग प्रतिक्रिया दाखयना. Because heaven was not reacting to what earth was reacting to. कशे भूमी प्रतिक्रिया दाखयता त्या Jesus- प्रमाणे सर्ग प्रतिक्रिया दाखयना. Jesus rested. जेजून विषय घेतलो. Jesus rested जेजून विषय घेतलो because he trusted the Father. कित्याक ताच्या बापायतय ताका पातयेणी आसली. Jesus rested because he trusted the Father completely. संपूर्ण रितीन तो बापाक पातयेतालो. He knew the outcome already. ताका कळीत आसले हेचे वरवीं कितें जाता म्हूण. He knew the outcome already. ताका कळीत आसले हेचे वरवीं कितें जाता म्हणून. He was not moved. He was not moved. He was not moved by visible chaos. कितें दोळ्याक दिसता त्या समस्या प्रमाणे तो ताणें मेटा काडूंक ना. He was not moved by visible chaos. कितें दोळ्याक दिसता त्या प्रमाणे ताणें प्रतिक्रिया दाखोवंक ना ह्या मेटा काडूंक नात. Fear comes बे आयले भिरांत आयले. from uncertainty. Fear comes from uncertainty about the future. कित्याक भविष्याची सारकी सारकी काय म्हणटात सारके समजून येनाटल्या वरवीं भिरांत आयली. भविष्यात कितें जाता ते कळीत Fear- नासल्या वरवीं भिरांत येता आयली. Fear comes from the uncertainty about the future. भविष्य कितें म्हूण कळीत ना जाल्यार ह्या मुखार कितें जाता म्हूण कळीत नासल्या वरवीं भिरांत आयली. Rest comes from confidence in the Father. विषय केदाळा मेळटा म्हळ्यार बापाचेर पातयेनी दवरल्या वरवीं. Rest या विश्वास comes दवरल्या from confidence in the Father. विश्वास बापातय दवरल्या वरवीं विषय आमकां मेळटा. Jesus slept. जेजू न्हिदलो. Jesus slept जेजू न्हिदलो because he already believed his word. कित्याक ताणें येदोळसो ताचे उतार सत मानले. Jesus slept because he already believed his word. कित्याक ताणें येदोळसो ताचे उतार सत मानल्या वरवीं तो न्हिदलो. He said,
let us pass over to the other side. तो म्हणालो आम्ही He said, let us pass over. तो म्हणालो आम्ही पलतडी वसोया. Jesus said, let us pass over. जिजू म्हणालो पलतडी या. If Jesus said they would cross, तर जिजून सांगले आम्ही उतरून या म्हणो. if Jesus said they would cross, जिजून सांगले आम्ही उतरून या म्हणो. if Jesus said they would cross, then no storm, तर खंयचेय वादळ could cancel the destination. किते Then no storm could cancel the destination. किते ताचो उद्देश नाश करूंक या कॅन्सल करूंक जायना. शेवट निरर्थक करूंक जायना. Now, these are powerful truths. ही जावन आसात वरती सता. No, don't write. These are the powerful truths what you wrote down. हे बरे नाकात हे पुरा आता किती बरयली हे वरती सता जावन आसात. You need to meditate on it. तुम्ही ते ध्यान करीजे You need to remember it. आणि ताचो उडास करीजे. Then in the midst of the storm, आणि तेदना त्या वादळामध्ये you will stay at peace. त्या वादळामध्ये तुम्ही शांतीन असतात. Are you understanding what I'm saying? हांव कितें सांगता Is there समजता. any sentence that you want me to explain, or is it clear now? आता कितें बरयला तांद वाक्य तुमकां परत विवरण दिजे की या सारखे समजले तुमकां. That is the important statement which you wrote. Fear comes कित्याक तुमी बरयले भिरांत केदाळ येता म्हणल्यार from uncertainty of about the future. कित्याक भविष्या विशयात आमकां सारकी माहीत ना जाल्यार या कळीत ना जाल्यार आमच्या जिवितांत भिरांत येता. Now, do you know your future? तुमकां तुमचे भविष्य कळीत आसा. Lisa, you don't know your future? Does anybody know your future? हांगा असल्या कोणाक मनी तांची तुमचे भविष्य जाणात या कळीत आसा. I'm asking them, do you know your future? हांव तुमच्या लागीं सान आसा तुमचे भविष्य तुमकां कळीत आसा. आसा So you are still struggling that you don't know your future? जाल्यार तुमी आनी की कसो नासा तुमकां कळीत ना तुमचे भविष्य. Okay, let me ask you one thing. आता एक विषय तुमच्या लागीं विचारता. If you die right now, you don't know your future? You die right now. You don't know your future? आता एक घडये तुका तुझे भविष्य कळीत ना. डायरेक्ट You die right now. Die more. तू जर आता मेल्यार तुझे भविष्य तुका कळीत ना. डायरेक्ट If you die right now, don't you know your future? जर आता तू मेला म्हणजे त्या तेदाळ तुझे भविष्य तुका कळीत आसा की ना. हाऊ So why are you worried then? तर तू खंतीन कित्याक आसाय भिरांतीन. This life that you are here कितें तुम्ही या संसारान जीवन आसा ते is जिवीत a transit एक ट्रान्झिट बरी. to share the love of Christ to others. कित्याक हांगा रावून तुम्ही जेव्हा जिजूचो मोग हेरांक पासार करूंक आसा. But at the end of life, आणि तुमच्या निमाण्या दिसा acha, death is guaranteed. मरण खंडित गी. Then why are you worried? तर तुम्ही केंत कित्याक करतात. And you also know तुमकां when you die where you are going. तुमकां कळीत आसा तुम्ही मेल्या उपरांत खंय येतात म्हणून. कळ्ळें. अरे बाबा बाबा बाबा, तू कितल्या वर्षाचा नसे क्रिस्तांव? कितल्या वर्षा झाली तुका क्रिस्तांव? 60 वर्षा जावन क्रिस्तांव. She is saying, what about my past, what I've done? ती म्हणटा हांवें म्हज्या आदल्या जिवितांत कितें बरें हांवें केलां. So you are going to heaven because you are a good person, huh? तू सर्गाक येताय तू बरी मनीस त्या देखून गी. मागीर अशेंय नाही तशेंय नाही म्हणलं काल असा मोदे काही असा. You said
what about my past, what I've done? तुवें सांगले आधी हांवें कितें केलां म्हणून. So, are you going to heaven because you're a good lady? तू सर्गाक येताय तू बरी मनीस म्हणून गी. Because you're going to church? तू मिसा इगर्जी घेता म्हणून गी. तर मागीर आतां कितें विचारलें मुझे पास्ट ये तें. That means oral exam 100%, 100 out of 100. But life exam, puss. त्या देखून बाई पाठ तोंड पाठ एक्झामान तुम्ही 100 and 100 दितात पूण जिनेंत परीक्षा येताना तुम्ही टुस. If you really believe जर तर तुम्ही नीज जाऊन हे सत मानतात what Jesus has done for you, जिजून तुमच्या पासून कितें केला ते He has qualified you तो तुमका काय म्हणतात मुखल्यांताक व्हरता by His sacrifice ताच्या बलिदाना वरवीं and given you heaven as your eternal home, कित्याक सर्ग तुमचे ससनाचे बिडार then why should you be worried? तुम्ही कित्याक कंत बेजारायन आसात. Now, if somebody comes and says, तो मुकलो बंगलो तुझो, तर कोणी म्हणी आता चिंत्या आयलो मुकलो बंगलो असो तुझो म्हणल्यार सांगे नका ताई सगळें. खाली example दिता. हे खाली दाखल्याक मात्र. Now, when you see the bungalow, wow. आता बंगलो पळय कितें जाता. आता हे बंगल्याक वाव सांगले, स्वर्गात तुका इतले व्हडले दिला तेचे काले. तर खाली बंगलो पळोवन तो वाव म्हणटाय तर देवान सोडलो सर्ग तुका दिला म्हणटाना. If a person really believes the gospel, he has got nothing to worry. जर तर एकलो खरेपणी देवाचे उतार बरी कबा सत म्हणता जाल्यार ताका कंत करूंक गुच्चू ना. Now I'll ask you a question. आता हांव तुका एक सवाल विचारता. After I went through all that 14 months आमी म्हज्या जिवितांत 14 महिन्याची परीक्षा जाली. and I came out, हांव थंय जावन भायर येयलो. I was not okay. हांव सारको नासलो. I was okay in the scripture, but I did not know how to use a mobile. देवाच्या उतरांत हांव सारको आसलो पूण मोबायल पुरा म्हाका वापरूंक कळीत नासले. I did not know how to use a WhatsApp. व्हॉट्सॲप समेत कशें उपयोग करचे कळीत नासले. The computer I put on, but how to switch off I don't know. कॉम्प्युटर ऑन करतालो पूण शटडाऊन या ऑफ करूंक कळीत नासले. I did not understand how to operate the software that I was operating before I went. पहिले पुरो हांव सॉफ्टवेअर पुरो यूज करतलो म्हाका थंय जावन भायर आयलो म्हाका कळीत नासले. So the memory had all gone. कित्याक म्हजी उडास पुरा गेल्ले. But पूण as days went by, कशे दीस गेले मुखार मुखार things began to change. परिस्थिती बदलूंक सुरू जाली. In the month of August, ऑगस्ट महिन्यांत I went to Goa, I went to Bombay, हांव बॉम्बे गेलो. and then I got a chance to preach to the small group. म्हाका एक ल्हान पंगडाक एक उतार प्रगट करूंक अवकाश But the मेळ्ळो. moment I went there and I started doing it, केदाळ ते हांवें करूंक आराम केले. I felt very, very good. म्हाका भारी बरें लागले. First day, पयल्या दिसा, second day, दुसऱ्या दिसा, third day, तिसऱ्या दिसा and I began to grow by going out. आता तो वाडोंक सुरू केलो आणि बाहेर गेलो. Having that bad experience, म्हज्या जिवितांत जाल्ल्या वायट त्या सन्निवेशा वरवीं अनुभवा वरवीं should I go to Chhattisgarh, हांव छत्तीसगड वेतो गी. where there is always a conflict? कित्याक घरी एका वेळार ती समस्या आसात. Should I go to Manipur? हांव मणिपूर येतो गी. Should I go to Burma? बर्मा वेतो गी. Should I go to border of Afghanistan? अफगाणिस्तान बॉर्डराक येतो गी. So after understanding Jesus, केदाळा म्हाका जिजू विशयांत समजणी मेळ्ळी. and the process is still going on, आता ही ती प्रक्रिया जावनूच आसा. I can see fear is becoming weaker and weaker. Faith and confidence in the Father is going on increasing day by day by day. आता भिरांत उणे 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 जावन आसा आणि बापा थंय म्हजो विश्वास आणि भावा चड आणि चड वाडून आसा. It is a process. हे जावन आसा एक प्रोसेस म्हणल्यार प्रक्रिया. Praise God. प्रेज गॉड. Hallelujah. हालेलुया. And the confidence in the Father is increasing. केदाळा बापा थंय तो विश्वास चड आणि चडलो. Praise God. Now, in the month of January, I came here. जानेवारी महिन्यात हांव हांगा आयलो. And the Lord said, now no more going to the city. आता देव म्हणालो आणि सिटी वचोंक ना. I want you to go in the interiors of India. इंडियाच्या भितरल्या भितरल्या हळ्ळ्यांनी म्हणल्यार वचोंक भितरल्या जाग्यांनी. Which one is comfortable? खंयचे बरे आराम. City or
interiors. इंटिरियर बरे की या सिटीन बरे But God sent me where? पूण देवान म्हाका खंय धाडलो I've come here, now I'll come back in Diwali. सॉरी Now I've come here, आता हांव आयला next trip will be in Diwali. आणि नेक्स्ट हांव दिवाळीन दिवाळी दिवाळी सॉरी हांव दिवाळीन चिंतून पडलो दिवाळी म्हणटा काले म्हणून दिवाळी So your relationship will grow in the midst of a storm if you get connected. केदळा तुमची ती एकवट सट्टा म्हळ्यार तुम्ही त्या वादळामध्ये ते एकवटान असल्यार तो संबंध वाढून येता You wrote over there, तुम्ही heaven did not react to earth's reaction. किती भूमी कशी प्रतिक्रिया दाखयता त्या प्रमाणे सर्ग प्रतिक्रिया दाखयना You are on earth. You are on earth. तुम्ही या संसारांत आसात But you're connected to Jesus. तुम्ही या जिजूक एकवटान आसात So the kingdom of heaven is inside you. कित्याक देवाचे राज तुमच्या भितर आसा And you are surrounded by the corruption in the earth. कित्याक तुमच्या भोवतणी भ्रष्टाचार आसा So that corruption is going to be all the time trying to attack you. ते भ्रष्टाचार असल्या वरवी हर एक वेळार तुमकां विरोध पण दाखयता That will always try to turn your focus to corruption. त्या देखून तुमचे हर एक तो ध्यान तू अनेक जाग्यार व्हरता तो विंगड करता So are you going to react त्या वेळार तुम्ही प्रतिक्रिया दाखयतात की or are you going to learn to respond with love? आता त्या वेळार मोगान मेटा काढून प्रतिरोध करूंक शिकतात And की Jesus is now teaching his disciples. आता जिजू आपल्या शिष्यांक शिकयता Can you see me sleeping on the pillow? तुम्ही पळयला की हांव त्या हुशार न्हिदून आसा Why am I sleeping? कित्याक हांव न्हिदून आसा हुशार Why am I sleeping? कित्याक हांव न्हिदून आसा First thing, I'm connected to my Father, कित्याक पयलो विषय म्हळ्यार हांव बापाच्या एकवटान आसा who is my source. कित्याक तो जावन आसा म्हणजे मूळ Because I've come on earth as man, कित्याक ह्या संवसाराक हांव मनीस जावन आयलो I have also resting on my word because I know my word shall come to pass. कित्याक म्हज्या उतराचेर हांव विशय घेता कित्याक उतरान कितें बरयला ते पळोवंक मेळटा जाता So I'm at rest. त्या देखून हांव विशयवंत आसा Now my question is, when we have a storm going on, आता म्हजे सवाल तुमकां आमच्या जिवितांत वादळ आसतना you are prayerful, तुम्ही मागण्याची व्यक्ती you are going for the retreat, तुम्ही रितीरेख येतात you are learning the scriptures. तुम्ही देवाची उतार शिकतात But when the storm comes, you are restless. केदळा तुमच्या जिवितांत वादळ येता तुम्ही काले जातात रेस्टलेस की विरामार असतात विशयवंत असतात If you are restless, जर तर it विषय shows that the water from outside is slowly seeping in, and now you are in a danger zone. जर तर तुम्ही विशयवंत नात तर बैले उदक तुमच्या भितर आसा ते कित्याक ताचे कारण नासाच्या वाटेन आसात Fear is uncertainty of the future. कित्याक भिरांत असल्यार आमकां भविष्य कितें म्हूण कळीत जायना Faith is having confidence in the Father, and therefore you are at rest. त्या देखून बापाचेर भावार्थ असल्या वरवीं आमी त्या विशयवंत आसा Praise God. प्रेज गॉड Any question, Baba? कोणी कितें सवालां आसात कोणाय की Put the next slide, please. Keep going. Praise God. प्रेज गॉड They awake him and said unto him, Master, तांणी care you not that we perish. ताका उठयलो आनी म्हणाले मेस्त्री तू कांय खबरेर नाय मू आमी बुडटाव Now there is two languages over there. ते दोन भासा आसात There's a fear language and there's a faith language. एक भिरांतीची भास आसा एक भावार्थाची भास आसा In the midst of your storm, तुमच्या वादळामध्ये
Which language do you speak? खंयची भास आमी उलयताव? If you see there, fear says, बिरांत म्हणटा पळोवंक गेल्यार Jesus, you have forgotten me. तुवें आमकां विसरालाय तूं. You don't even care for us. तू आमची जतन करनाय, जतन विशय नाय. We are struggling here and you are not even getting up and trying to do something. आमी कश्टात आव तूं कांय करच्या खबरेर नाय. But faith is saying, पूण भावार्थ म्हणटा God is with me. देव म्हजे सांगात आसा. Now tell me, in our life, सांगा आमच्या जिवितांत what kind of language do you speak? खंयची भास आमी उलयताव? I'm not talking English or Konkani. आमी भास म्हणटाना इंग्लीश या कोंकणी भाशे विशयान न्ही. I'm talking about which kingdom language do you speak? खंयच्या राजाची भास तुमी उलयतात? Mostly what language do you speak? सडावात खंयची भास उलयताव आमी? बिरांत. Fear? भावार्थ की बिरांत? Faith? Then which language? फियर. बिरांत. She's saying not even fear, not even faith. Then which language? Which language do you speak? Huh? Just ask her in the sari what language she speaks. कोंकणी. I am not asking Konkani or English. I am asking about which kingdom language do you speak? खंयच्या राजाची Faith of भास fear. उलयतात? भावार्थाची की या बिरांतीची? भावार्थाची की? Praise God. प्रेज गॉड. The spouse might be real तिच्या सांगातीन एक बारी खुशी जाली because she speaks faith language. कित्याक ती भावार्थाची भास उलयता. Very good. प्रेज गॉड. Hallelujah. हालेलुया. Now, everyone will be saying the same thing. I speak faith language. अरी एकली सांगतात आमी भावार्थाची भास उलयता म्हणून. The disciples also would have said, we speak the faith language. शिसांनी अशेंच म्हणलें आमी भावार्थाची भास उलयता म्हणून. When do you really understand which language you speak? केदाळा कळी जाता खंयची भास तुमी उलयतात म्हणून. There was a pastor एकलो पास्टर आसलो and the church was full सभा भरून आसली and the service was going on. आणि तांचे सर्वीस जावन आसलें. 3 men came covering their face with mask ते एक जण आयले तांचे मुखामळ दांपोवन and with guns in their hand. आणि तांच्या हातार गन आसलें. And the 3 men said, we'll count to 3. आमी 3 मेस्तांव 3 म्हणसर Those who want to run can run. कोणाक धावंक जाय धावा. But those who will remain here will shoot them. कोण हांगा उरतात तांकां आमी शूट करता. What do you think would have happened? तुमी कितें चिंतात कितें जालें म्हणटय? Everybody stood there. एरी एकले रावली की सकड थंय. अरी एकली रावली की Everybody would have run. Few remained. And then the 3 men said, Pastor, these are the people you need to preach. कित्याक बाकीचे पुरा जावले थोडे जण आसा आणि ते जण व्यक्तीले ह्या व्यक्तीक तू शिकय म्हणाले ते. Was it a good example? हे बरे एक उदाहरण घे दाखलो घे. Hello? एक बरो दाखलो घे. So the storm in our life, in everybody's life, आमच्या जिवितांत वादळ will reveal केदाळा कळी जाता म्हणल्यार the condition of the seed in your heart. खंयच्या नमन्याची बी तुझ्या काळजांत आसा ताच्या वरवीं कळी जाता. If the word is in your heart, जर तर तुझ्या काळजांत देवाचे उतार आसा that word will give the power ते उतार तुका सकत दिता to stay calm and rested in the midst of the storm. त्या वादळा मुळे शांत राहून विषय घेवंक ते उतार तुका बळ दिता. So write down one line only in capital letters. हे कॅपिटल Storms, रेटर बरया वादळ storms वादळ वादळ reveal कळे जाता hidden, लिपोन असले. storms reveal hidden, internal भितरले reality. भितर कितें आसा ताच्या वरवीं वादळा
वादळा वेळार कळी जाता भितर कितें आसा ते आमच्या जिविताच्या वादळा वेळार कळीत जाता It reveals हे आमकां उगडापे करता real condition of the disciples. आमच्या खऱ्या शिस्तपणाचे काळीज दाखयता काळीज उगडापे करता What do you think? तुम्ही कितें म्हणटात What did you write? कितें बरयलें तुम्ही Storm स्टॉर्म वादळ reveal hidden reality. कितें लिपोवन आसा ते दाखयता And it also revealed आणि ते सांगाता दाखयता the real condition of the disciples. खऱ्या शिसांचे लक्षण दाखयता So when you are in a storm, केदळा आमी वादळांत आसता no, don't write. Just listen. When you are in a storm, केदळा तुम्ही वादळांत असतात how do you react, or do you react, or do you respond? तुम्ही प्रतिक्रिया दाखयतात की प्रतिरोध करतात Which one do you desire? Calmness or a storm? तुमकां खंयची आशा जाय शांत जाय की या वादळ स्टॉर्म न्हू No, the guy said, "Kancha jai." खंयचे जाय शांत आसाचे की वादळा वेळार ना जीवितान कालेच आहे. जिवितांत खंयचे जाय तुमकां शांत असले जाय की या वादळ And those who said shant, कोणे they will not understand the real relationship with Jesus. कोणे पुरा सांगले शांत आसाचे म्हणून तांकां Because in their understanding, when circumstances are shant, they are shant. That is a lie. तांकां खरे जिजो विशयांत कळी जावना तांणी चिंतात हरी एक सारखे असल्यार आमचो संबंध सारको आसा म्हूण ते चिंतात पूण ते फोट जावन आसा A person can have shant even in the worst storm of life. जावंक पुरो वादळा मदेय तो व्यक्ती शांत आसूंक साध्य आसा And God wants us to be shant in the midst of the storm. कित्याक देवी अशें येता वादळा मध्ये आमी शांत आसाचे म्हणून That is why Jesus took them through the storm. त्या देखून त्याने शिसांक त्या वादळा मध्ये वेल्ले आपण So how will a person remain shant? केदळा कशे मनीस शांत रावंक शकता देवाचे उदार यांच्याकडे आले. अरे देवाचे उतार यांच्याकडे आले नाही. फुल डे दे हर्ट. त्यांचा विचारता कसे गंडलतात. आम्ही एक कोंकणी उतार शिकलो. गंडलतात कसे गंडलतात. कसे कशे दंडळतात कसे दंडळतात कसे दंडलतात. कित्याक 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 अच्छा अच्छा मा एक सांग शांती कशी मिळता. शांती कशे मेळटा हाऊ डज अ पर्सन एक्सपिरियन्स पीस. कशे मनीस शांती अनुभव करता या समाधान शांत समाधान पुट दॅट आयझाया 26:3. आयजाया 26:3 Your translation has to be changed. Thou shalt keep him in perfect peace whose mind is stayed on the storm. The correct asa translation different asa. You shall keep him in perfect peace तू तांका सारख्या शांती समाधान दवरूंक शकताय whose mind is stayed on thee. कोणाचे मन तुझे वयर आसा ते ना असं आहे. ताचे मन थीर आसा म्हणून सांगा थर्ड सगळे थीर आसा म्हणून आसा तू ताका शांती समाधान दिताय so now my question is according. कित्याक ते तुजेर विश्वास दवरतात अस म्हणून आसा विश्वास दवरता म्हणून आता now you ask everybody विश्वास दवरता.
Who is not keeping Vishwas? If there was no Vishwas, they wouldn't have come and sat here, yaar. Vishwas, everybody's got. But the Vishwas, दिसता वयर आसा काले दिसना तेजेर आसा. पूण सवाल कितें म्हळ्यार तुमचो भावार्थ या विश्वास दिसच्या संगतीर आसा की दिसानातल्या संगती विशयार. कोरल एग्जाम्स आर राइट. आई शुड गो टू विजिट टुनाइट. हांव येता तुज्या घरा गोवा किस जाता. ही तुज्या घरा एकदम शांत आसता काले. कित्याक हांगा क्लासीन तिका 100 आउट ऑफ 100 मेळटा म्हणून हांव आज येता तुज्या गोवा किसारूंक. कोणाचो फ्रेंड आज आज हांव येता आनी जाता तुज्या फ्रेंडाक तूं कितलो भाग्यवान. तुजी बायल क्लासीन 100 आउट ऑफ 100 स्कोर करता. घरा कशी आसा थंड आसा गाले. तोय सांगता ना अरे गोवान सांगिजे यो सांगता ना. If the friend is only saying no, then what I should come and ask the husband? Catechism. See. The storm is an opportunity to know what foundation is my life built on. वादळा वरवीं म्हाका एक अवकाश मेळटा खंयच्या बुन्यादीचेर म्हजें जिवीत बांदून हाडलां म्हूण. If my foundation is shaky, जर तर म्हजें बुन्याद दलता then my relationship with Jesus is not on the word but on my senses. जर तेन्ना कळी जाता की म्हजो तो संबंध देवाच्या उतराक थंय ना म्हज्या पंचेंद्रिय वयर आसा. So pressure will come केदळा ओत्तड या दबाव येता and show you the hidden weakness and the foundation of your life and your relationship with Jesus. आमचे भितरले अस्कत काय बुन्याद आनी देवाचो जिजू तेचो संबंध आमकां कळीत करता. So pressure is a must. त्या देखून ओत्तड येवचें गरजेचें जावन आसा. But in your life you are thinking when there's calmness my relationship with Jesus will grow. पूण तुमी चिंतात म्हज्या जिवितान हरी एक शांत असल्यार म्हजो संबंध जिजू थंय वाडून येता म्हूण. It will not grow. तो वाडना. You might become spiritually lazy तुम्ही आत्मिक रीतीन आळशी जातात. and you will be thinking now I'm growing stronger and stronger. आता तुम्ही चिंतात आम्ही आत्मिक रीतीन वाडून आसा म्हूण. And suddenly when the storm comes, अचानक वादळ येता instead of being at rest, तुम्ही त्या विषयवांत आसा जे आसले you will start reacting. तुम्ही प्रतिक्रिया दाखयतात. You will show all the symptoms तुम्ही हरी एक गुर्त दाखयतात that your house is built on a wrong foundation. कित्याक तुमचे सारक्या नातल्या बुन्यादी वयर बांदल्या वरवीं. And that's why the storm came. त्या देखून ते वादळ आयले. And that's why Jesus, the word of God says, त्या देखून देवाचे उतार म्हणटा God will keep you in perfect peace. देव मात त्या सारक्या शांती तुमकां दवरूंक शकता. Not you. नाही तुम्ही. God will keep you in perfect peace. देव मात तुमकां सारक्या शांतीन Okay, दवरता. do you believe the word of God is God? तुम्ही सत म्हणतात की देवाचे उतार देव म्हणून. Come on, yes or no? होय की नाही. So the word of God that you focus on will keep you in perfect peace. कित्याक देवाचे उतार तुमकां त्या सारक्या शांती समाधानान दवरता. Because your mind is focused on the word and not on anything else. तेन्ना तुमचे मन त्या उतराचेर मात थीर आसता. And when a person is in peace, केदळा जो व्यक्ती शांती समाधानान आसता he is trusting in God. तो देवाचेर पातयेनी दवरता. Here it is called faith. हांगा भावार्थ. In English it's not talking about faith. फेथ भावार्थ विशयान बरो ना. In English it says he trusts in thee. ट्रस्ट म्हणटा. ट्रस्ट म्हळ्यार भावार्थाची वर्ते बरो पातयेनी विश्वास. Vishwas is faith. Bharosa mullar. बरो सवय पातयेनी ट्रस्ट म्हणत. Bharosa is trust. Vishwas is faith. फेथ भरोसा की In हिंदी में भरोसा है भरोसा और विश्वास है. आम्ही ओप म्हणता. ओप. In हिंदी में विश्वास faith. और जब मैं ट्रस्ट करता हूँ तब मैं बोलता हूँ मुझे प्रभु पर भरोसा है. भरोसा वही. तो दोनों में फरक क्या है? तर व्यत्यास काय आहे भरोसा ट्रस्ट आणि भावार्थाचेर की
भावार्थ आणि ट्रस्ट म्हणतात. तुम्ही पळय लागी ते डिवाइन मसीर बरयला हांव तुजेर बरो आसता, आय ट्रस्ट इन यू. What is the difference between faith and trust? कितें भावार्थ आनी भरवसो काले व्यत्यास. हांगा भरवसो म्हळ्यार ट्रस्ट उडास जरा. ट्रस्ट आनी भावार्थ What is the difference between faith and trust? काले व्यत्यास. ट्रस्ट आणि भावार्थामध्ये किती व्यत्यास. What is the difference between faith and trust? भरवसो आणि भावार्थ. भरवसो म्हळ्यार ट्रस्ट म्हणून काण घ्या उडास जरा. Father is giving us the answer. खंयच्याय वेळारी हांव सोडून दिवंक तयार ना, ताका ट्रस्ट. And भावार्थ Vishwas. Father is giving like this answer. Father, I am not understanding sign language. I know word language. Okay, I'll give you what is faith. हांव सांगता भावार्थ म्हळ्यार कितें म्हूण. Faith is the confidence, भावार्थ म्हळ्यार एक कॉन्फिडन्स म्हणटात, आत्मविश्वास. assurance, अश्युरन्स म्हणल्यार एक बसवणी. अश्युरन्स म्हळ्यार surety गॅरंटी म्हणटा, श्युरिटी, स्थिर. of the things you hope for, कितें आमी भरोसो नसो त्या तांचीचो थारो म्हणटात कोंकणीर. and the evidence is things not seen. कित्याक दोळ्याक दिसना संगती विशयांत आसा ती म्हाका खात्री म्हणटात. So faith is all about things not seen. तसं सिंपल सांगचे जाल्यार दोळ्याक दिसना संगती विशयांत असली But you have the guarantee, you have the assurance, you have the surety. पूण खंडीत जावन ते आसा, खंडीत जावन गॅरंटी. And what is trust? तर ट्रस्ट म्हळ्यार कितें. ट्रस्ट Now when you are having the faith जावं पुरो तुमकां भावार्थ आसा, of things that you don't see, तुम्ही दोळ्याक दिसना ते पाती येतात, and you are believing that the things that I don't see in the future, they will be manifested, that I will see. कितें दोळ्याक दिसना ते तुमी सत मानतात, मुखल्या दिसांनी हांव पळयतलो म्हणून तुमी पाती येतात. And when it starts getting delayed and it doesn't show up, जावं पुरो ते वेळ जालो आनी आमकां दिसनात, then the faith starts. त्याला भावार्थ काले जाता, दंडलता. But what about the trust? पूण ट्रस्ट म्हळ्यार कितें. ट्रस्ट The trust person is saying, तो कोण my relationship with God ट्रस्ट केल्लो व्यक्ती देवा लागीं म्हणटा, म्हजो संबंध म्हज्या देवा लागीं is based on love. मोगा वरवीं असो जावन आसलो. Whether things happen in my favor, जावं पुरो ती संगत जावं पुरो म्हज्या तर्फेन, things are not happening in my favor, म्हज्या तर्फेन जायना जावं पुरो, there's a storm, there's no storm, जावं वादळ आसूं पुरो ना आसता नासूं पुरो, but my relationship with you पूण म्हज्या आनी देवा मदलो असलो संबंध is not based on the final outcome, कितें भायर निमाणें कितें आसा ताचे वयर वंदोन ना, but my relationship is based on love. कित्याक म्हजो संबंध आसा मोगांत. Let's take an example. एक आमी उदाहरण घेवया. There are three friends, 3 इश्ट आसले, Shadrach, Meshach and Abednego. शद्रक, मेशक आनी अबेदनेगो. The king said, रायान म्हणलें, I want you to bow down to this idol, and if you don't bow down, you will be thrown into the furnace. रायान म्हणलें तुमी ह्या मुर्तीक तुमी नमस्कार करीचे, करिना जाल्यार तुमकां उजांत घालतले. So Shadrach, Meshach and Abednego said, शद्रक, मेशक, अबेदनेगोन म्हणलें, if a God wants to save us, देव जर आमकां राखोंक शकता, praise God, अर्गा, because our God is able to save us. कित्याक देवाक सकत आसा आमकां राखोंक. But पूण even if the Lord doesn't show up, जर देव ते दिसना we'll still not bow down to your idol. जाल्यार आमी त्या मुर्तीक आड पडना. So the king heated up the furnace 7 times. 7 वांट्यांनी ते उजो ताणें सड केलो, They saw it, तांणी पळयलें, but there's no fear. जाल्यार भिरांत नाटली. They were willing to be thrown into the furnace. ते तयार असले उजांत एकट्यान दसोंक. So no matter what the storm was, they were fixed on God.
जर तर खंयचेय वादळ जावन दी पूण तांची नदर देवाचेर आसता and the soldiers threw them into the furnace. आणि सैनिकांनी तांकां उज्यांत वचून घालो. If somebody wants to throw you, जर तर तुमी चिंता तुमकां कोणें उडयलें, they will be standing behind you or front of you. तुमच्या मुखार असतात की फाटी असतात उडयताना. आ? So how do you feel? The people behind got burnt and nothing happened to them. तुम्ही चिंता कोणे उडयले ते हुलपाले पूण उडयल्या व्यक्ती कोण उज्यांत गेले तांकां कांयच बादाक जावना. And inside the fire they were dancing and praising God. आणि तितलेच मात्र न्ही उज्या मध्ये नाचोन देवाची अर्घ करताले. People who operate in trust, जो कोण ट्रस्टाचेर पातीनी ट्रस्ट दवरता देवाचेर, their storms are extremely big. तांच्या जिवितान म्हणजे वादळ ओडले जावन आसा. And when they operate in trust, केदळा ते ट्रस्ट दवरतात देवाचेर, they see the power and the glory of God very high. तेदळा ते देवाची महिमा आणि देवाची सगत वर्त्य मापान अनुभव करतात. Let's take an example of Paul. पळे आमी दाखल्याक पावलोसो एक दाखलो घेवया संभव. What do you think was Paul's relationship with God? तुम्ही कितें चिंतात पावलोसो संबंध देवाचा सांगाता ताच्या संबंधा विशयांत देवा सांगाता तुम्ही कितें चिंतात? Was it faith or was it now trust? तो भावार्थकी या ट्रस्ट म्हणयेत. He started with faith, ताणे भावार्थान ते आराम केल्ले, but as his relationship began to grow, केदळा ते तांचो संबंध वाडून आयलो, he operated in trust. तो ट्रस्टांचेर मेटा काडूंक लागलो. Whenever there was a crisis, केदळा ते समस्या येतात, was Paul shaken up? पाऊल आलोगी समस्या येताना Did he lose his peace? ताणे ताची शांती ओगडायली गी, Did he lose his joy? ताचो आनंद ताणे ओगडायलो गी. In that suffering, did he complain about the suffering? त्या कष्टा वेळार ताणे दुर्सोणे उलयले की दुर्सलो गी. Did he become sad? तो कंती नासलो गी, Did he become sorrowful? तो दुखी नासलो गी. Did he complain about his pain? ताच्या दुखी विशयांत तो दुर्सलो गी. So did he show that peace can be experienced by a person even in the worst of the worst storm of life? ताणे दाखयले की वादळामध्ये कितलेही व्हडले वादळ असलेली त्या वेळारी शांती समाधान रावूंक जाता म्हणून. So did he discover the nature of God in the storm or without a storm? तर आमच्या जिवितांत ताणे ताच्या जिवितांत वादळामध्ये देवाचो स्वभाव सोदून काडलो की वादळ नातल्या वेळार. All these years इतले सर वर्सांनी you're longing for calmness, आमी आशेन आसा हरी एक शांत जायचे म्हूण आसा जे म्हूण. and when one calmness gets over, केदाळ एक शांत मुक्त जाता, 4 comes up again, ताच्या उपरांत 4 फाटी येतात. and then you begin to wonder, आणि तुमकां आश्चर्य जाता, when Lord, when will the calmness come in my life? केदाळा परत म्हज्या जिवितांत ते शांत पळोवंक मेळटा. And God will be saying, देव म्हणटा, you will get the calmness when you die. केदाळा तूं मरताय तेदाळा शांतपण मेळोवंक मेळटा, समाधान. Before their death, पहिले मरच्या पहिले there will be storms in your life, खंडी जावन आमच्या जिवितांत वादळ आसात. and the storms are for you to grow in your relationship with me. कित्याक म्हळ्यार तुमच्या जिवितांत वादळ तुमचो संबंध म्हणजे ते वाडोवचे पसोत. What do you say? तुम्ही कितें म्हणटात? Hello, do you understand? तुमकां समजले? So are you looking for calmness or are you looking for peace in the midst of storm? तुमकां शांत समाधान जाय की या वादळामध्ये शांत समाधान जाय? And to have experience of calmness in the storm, जर तर you have to be connected to Jesus. तुमच्या वादळामध्ये ते शांत समाधान जायचे जाल्यार तुम्ही जिजूच्या एकवटान आसचे गरजेचे जावन आसा. You might be saying, it is very good for you. तुम्ही सांगू बरो तुका शिकवण दितले काय बारी बरे. We also go through storms. आमच्या जिवितांत वादळ आसात. But the difference is, पण व्यत्यास कितें म्हळ्यार when we go to the storm, you don't see us opening our mouth. तुम्ही पळयतात आमच्या जिवितांत वादळ येताना आमी आमचे तोंड उक्ते करिना. Neither do we see sorrow in our heart. आमच्या काळजांत कितें दूख आसना. Neither do you see grumbling or complaining.
तुम्ही पळयतात कोणाक दुसरोचे तुमका कळेना या But we परपरचे focus on Jesus, पूण आमचे ध्यान जेजूचेर आसता and Jesus teaches us to focus on others जेजू आमकां शिकयता हेरां विशयांत ध्यान करूंक and be a blessing to others. आनी हेरांक बेसांव जावं. So when you get involved in God's dreams, केदाळा तुम्ही देवाच्या स्वप्नांत वांटिली जातात God gets involved in your dreams. देव तुमची स्वप्नां पुरा करता. But the Oh. problem is, पूण समस्या कितें म्हळ्यार you are only thinking about your dreams, तुम्ही खाली तुमच्या स्वप्ना विशयांत मा चिंतात not about God's dream. नाही देवाच्या स्वप्ना विशयांत. What do you think would be God's dream? तुम्ही कितें चिंतात देवाच्या स्वप्ना विशयांत काले आसतले म्हूण. God's dream is for all of us देवाचे स्वप्न कितें म्हळ्यार सर्वांक to be connected to Jesus, आमी जेजूच्या एकवटान आसा थंय and in connection with Him, आनी ताच्या सांगात आसा जे we continue to bear fruit. आमी ताच्या सांगाता रावून फळां आसा करीचे. And fruit will be manifested केदाळा फळां दिसूंक येतात म्हळ्यार when you become a blessing to others. केदाळा तुम्ही हेरांक आशीर्वाद जातात तेन्ना. Okay, write down. बरें या Some of them got tired. तकल्यात I told you today is going to be a great test for all of us. हांवें तुमकां सांगलें कालच्या दिसा आयच्या दिसा तुमची वरची परीक्षा जातली. This is just a beginning. एक खाली एक आरंभ मात्र. Another 4 hours to go, or 5 hours to go. आनी की 4-5 घंटे वचूंक आसात. But praise God, today it's much, much better देवा करगा आज बारी बरें आसा compared to the days when the Konkani session, this Kannada session was going on. केदाळांगा कन्नड आसले त्या सेशनाचे की आता वातावरण बारी बरें आसा. Praise God. प्रेज Write down. गॉड. Write down. बरें या Calm weather, शांत वातावरण. calm weather शांत वातावरण hides weaknesses. आमचे अस्कत काय दाबून व्हरता. Calm weather hides weakness. शांत वातावरण आमचे अस्कत काय दाबून व्हरता. Pressure दबाव या वत्तड exposes foundation. अरी एक दाखयता आमची बुनियाद. भायर दाखयता आमची बुनियाद. दाखयता आमची बुनियाद. This connects deeply. This आ काले म्हणल्यार तुमका दाबून व्हरता. नेक्स्ट वाक्य pressure exposes foundation. ಒತ್ತಡ आमची बुनियाद दाखयता. दबाव या ಒತ್ತಡ This connects deeply. This connects deeply गुणायन संपर्क करता. with the parable, ओपारी मुखांतर with the parable ओपारी मुखांतर of the sower. ओंपियाच्या ओपारी मुखांतर हे गुंडायन संपर्क करता. Example, उदाहरणाक या दाखल्याक the rocky soil, the कटपी सुवात the rocky soil कटपी looked healthy. कटपी सुवात पळोवंक बरें दिसता. The rocky soil looked healthy पळोवंक बरें दिसता until pressure came. केदाळा म्हणसर म्हळ्यार दबाव येता पर्यंत. Until pressure came, केदाळा दबाव येता. when affliction or persecution came, केदाळा समस्ये या दोगदोनी येतात. when affliction or persecution came, या दोगदोनी या समस्या येतात. the plant growing, जड वाडटा. the plant growing जड वाडटा. died quickly तक्षणच मरता. because it had no roots. कित्याक
ताची पाळा नातल्या वरवी या रोमानातल्या वरवी पाळ because, रोमानातल्या वरवी वेगीच मरता because it had no deep roots. कित्याक ते गुंडायंत पाळा वसानातल्या वरवी मरता वेगीच. The person was offended. जो व्यक्ती मौन दुखोवन काण घेता मौन दुखयता The person was offended. जो व्यक्ती मौन दुखोवन काण घेता In the same way, त्याच प्रमाणे the storm reveals, वादळ the storm reveals वादळ दाखयता या उगडापे करता hidden fear, ताच्या भितर असले भिरांत hidden fear, दंपून असले भिरांत unstable trust, आणि सारखे नातलेली ट्रस्ट म्हणतात या बरोवसो unstable trust, आलोन दलोन असली ट्रस्ट या बरोवसो shallow revelation, वयल्यान इल्लेले उगडापान गुंडायनातली वयले वर्स उगडापान dependence on visible conditions, दोळ्याक दिसच्या Dependence on संगती visible वयर ओंदून conditions. रावचे दोळ्याक दिसच्या संगती वयर ओंदून रावचे. praise God. प्रेज गॉड. Now you wrote all that, right? तुम्ही सगळे बरयले वैगी So दोळ्याक दिसानातल्या संगती वयर ओंदून रावचे. listen carefully. आणि ऐका चीज दिवन कान दिवन Did the storm create unbelief? वादळ आमच्या जिवितांत अविश्वासाक कारण जाता गी. Did the storm create unbelief? वादळ आमच्या जिवितांत अविश्वास असा करता गी. Pay attention and answer. गमान दिया चीज दिया आणि साथ Did, दिया. did the storm create unbelief? वादळ आमचे थंय अविश्वास उत्पादन in करता this या असा passage. करता गी. In this passage, या the सन्निवेशात disciples. आम्ही काल जाऊन शिकून असा त्या विषयान The disciples started with faith in obedience. त्यांनी भावार्थान मेटा काढले वैकी When the storm came. केदाळा वादळ आयले. Did the storm create unbelief? वादळ तांचे थंय अविश्वास असा करता गी येशे करता गी. Father is saying no. Storm did not create, but when we look at it, just give her the mic, Baba. She is giving a fantastic answer. Yeah. Just mic. घालू ना. Okay, say, I'll repeat it. According to you, storm did not create the unbelief. But when we look at it with our senses, ती म्हणटा वादळ अविश्वास पडणू असा करिना पूण आम्ही 5 इंद्रिया प्रमाणे सल्ल्यार मात ते अवकाश असा म्हणटा. what about you, Father? Same answer? खंयच्या रितीन हांव प्रतिक्रिया दाखयता ताचे वयर आसा. So, remember, त्या देखून उडास दवरा. storm does not create unbelief, त्या देखून उडास दवरा. वादळा वरवीं अविश्वास पण येना
but storm will reveal unbelief in us. पूण वादळ उगडापे करता आमच्या भितर असले अविश्वास पण वादळ उगडापे करता आमच्या भितर असले अविश्वास पण So according to the disciples, they believed they had faith. शिसा प्रमाणे तांचे ते बावार्थ आसा तांणी सत मानले But what did the storm do? पूण वादळ येताना कितें जालें It is not that they did not have faith, they had faith. ताचो अर्थ भावार्थ ना म्हणी तांकां भावार्थ आसा But पूण the storm revealed पूण ते वादळ आयल्यावर उगडापे जाले on the wing scale, त्या स्केल असल्या बरे स्केल पळयला तुमी faith is small and unbelief is extremely high. म्हळ्यार भावार्थ एकदम ल्हान आसलो पूण तांचे भितर अविश्वास ओड आसलो त्या देखून Who revealed? कोणे उगडापे केले या भायर काडले The storm. म्हळ्यार ते वादळान Storm does not create unbelief, त्या देखून वादळ असल्या वरवीं ते अविश्वास पण येना but under pressure, केदळा storm will reveal to you the condition of your heart, will reveal to you unbelief in you, will reveal to you your foundation is right or wrong. You will discover it only in the midst of a storm. केदळा वादळ येता तेदळा ते वादळ उगडापे करता आमच्या काळजाची परिस्थिती कशी आसा आमच्या काळजांत कितें आसा अविश्वासपण हर एक त्या वेळार उगडापे करता दबाव वत्तड येताना Hallelujah. हालेलुया I'll give an example. हांव एक दाखलो दिता उदाहरण We use aluminum vessels, right? आमी अल्युमिनियमाची आयदनां उपयोग करता वेगी And we cook food. आमी काय म्हणटात रांदता तातूंत And the fire keeps on उजो घालता आमी working on the vessel and the food is cooked. ते आयदन उज्या वयर दवरून उजो आमी घालता खाणा बसोत Praise God. Now this happened in Bombay. हे घडले बॉम्बेंत They finished their cooking तांचे पुरा रांदा पुरा जाल्ले and they kept the vessel down. आणि तांणी आयदन रांदले आपणा सकल दवरले Is there any mistake in that? तांदून कांय चूक आगी Hello? But what they did, dampun dharle. दंपून दवरले What they did was another vessel's thali they kept on the floor. पूण काले प्रॉब्लेम समस्या म्हळ्यार अनेक आयदनाची थाली आहा पळय तांणी धरणीर दवरले And on top of the thali they kept this biryani vessel पूण ताच्या वयर ते बिर्याणी करचे आयदन दवरले that they just cooked. ताणें येदळ सुद्दां रांदले And they kept it. आनी दवरले Biryani got over. बिर्याणी मुक जाली Then they picked up the vessel. आनी ताणें आयदन उखलिलें Do you know what happened to the thali underneath? तुमकां कळीत आसा की थालया कितें जालें म्हूण The thali got melted and a big hole came of the size of the handi. आयदन ती हांडी कितें आयदन दवरले थाली पोंदा दवरल्या वरवीं मेल्ट जाली त्यो जागो Why do you think it got melted? कित्याक ती मेल्ट There was जाली a complete hole. की संपूर्ण तो होल जालो Why do you Otto. think it happened? कित्याक कशें जालें The heat was tremendous. कित्याक ते हीट खंडित जावन सड But आसले with that heat, the thali won't get melted. पूण थाली त्या नमण्यार ओट्टो जायना न्ही The weight of the biryani with the heat melted the thali. कित्याक म्हळ्यार बिर्याणीचे ते काय म्हणटा वजन चड आसल्या वरवीं ताच्या सांगता ती ऊब आसल्या वरवीं ती थाली मेल्ट जाली In the same way, the storm, त्याच प्रमाणे वादळ the heat of the storm त्या हीट and the constant pressure आणि भायर येवन सुद्दां दाबा वत्तड can shift you from faith to unbelief. तुमचो भावार्थ अविश्वासापासून करांक जाता But when you're connected to Jesus, जर तर तुम्ही जेजूचा एकवटान असल्यार He takes the pressure तो ते दबाव वत्तड and तो continues खंडिता. to give you the rest. आणि त्या वेळार तुमकां विषय दिता If you are disconnected with Jesus जर तर आम्ही देव जेजू तावन तुट संपर्क आमचो तुटता and you look at the storm, आम्ही वादळा थंय आम्ही पळयता the high pressure coming from the storm कित्याक थंय जावन चड दबाव येता can short circuit your faith कित्याक आमचो भावार्थ शॉर्ट सर्किट जाता
and you can move into unbelief. आणि ताच्या वरवीं अविश्वासपणाच्या मेटाक देंवतात. So pressure will reveal to you त्या देखून ओत्तडा वरवीं तुमकां उगडापे जाता या कळी जाता your real foundation. तुमचे खरी बुनियाद खंयची म्हूण कळी जाता. Like this heat त्या plus हीट pressure असल्या वरवीं आनी ओत्तड असल्या वरवीं melted the thali, कशे ती थाली मेल्ट जाली. and the thali is of no use. आता थालीत कांय उपकारा पडना ती. Are you understanding? तुमकां हे समजलें? That's why staying connected to Jesus, even under tremendous pressure, can take you into the supernatural. त्या देखून वादळामध्ये आणि त्या दबावामध्ये ओत्तडामध्ये आम्ही जेजूच्या एकवटान आसचे अति गरजेचे जावन आसा. आणि ते आमकां त्या वेळार मात ते ओत्तड या दबाव सोसूंक जाता. Let me give you a real testimony, आमी आमकां जाल्ली एक साक्ष हांव तुमकां दिता. which I've seen on YouTube. हांवें हे युट्यूबार पळयली. And then I want you to give me an answer. What would you do? आणि तुमी म्हाका जवाब दिवंक जाय तुमी कितें करतात म्हूण. A mother, father, and a son. एक आवय बापोय आनी पूत. Mother is a prayerful lady rooted in the word. आवय मागण्याची आणि देवाची उतरांत असलेली व्यक्ती. The father and the son are totally in the world. पूण बापोय आणि पूत संवसारांतले. The son wants to become rich, कित्याक पुताक जाय असले ग्रस्त जावंक. and he does some business, त्या देखून थोडो वेपार या धंदो ताणें आरंभ केलो. and in that business he does fraud with the bank, कित्याक त्या धंद्यांत त्या बँकाक ताणें मोस केलो. and he is able to siphon huge amount from the bank The with the bank officer. बँक ऑफिसर जावन तूं जायतो व्हडलो दूड ताणें आपणायलो. And he thought it would be absolutely clean. तो चिंतलो हरी एक ते सारकें आसा म्हणून. He would never get caught. ताका धरचे नात म्हूण ताणें चिंतलें. And suddenly आनी अचानक the officer got caught. त्या अधिकाऱ्याक धरलो. And through the officer he would be caught. आणि अधिकाऱ्या मुखांत ह्या व्यक्तीक धरलो So when he पुताक. got this news, आनी ताका कळी जालें. he quickly took his wife and children to another country. ताणें खंय ते गेले त्या वेळार ताच्या भुरग्यांक आनी बायलेक हाडून दुसऱ्या देशाक गेलो. Now the test will be more beautiful. आतां साक्ष आनी की बरी जातली. Now the pressure is going to increase even more. Praise God. आतां कितें जालें आतां तुमकां कळटा दबाव वत्ताड सडटा. Now we will come to see whether the connection is with Jesus आ- or with your body. आतां तुमचे संपर्क कळटा. तुमचो संपर्क जिजू सांगता आसा की या तुमच्या कुडी सांगता आसा. Now we will come to know who is going to talk to you. आतां कळटा तुमच्या सांगता कोण उलयता म्हणून. So this person went to the other country. तशें हो व्यक्ती दुसऱ्या देशाक गेलो. With the money that he siphoned from this country, कितें ताणें थंय जावन मोसान ते पयसो दुडो he आपणायलो. went to the other country and you purchased a huge hotel, ताणें थंय अनेका देशांत वचून व्हडलें एक हॉटेल काडून गेलें. and the business is flourishing. पूण त्या गांवांत ती ताणें वेपार धंदो आरंभ केलो. He is very good. तो बऱ्या तरान आसलो. But one day, पूण एक दीस the police came to his father's house पोलीस ताच्या बापायच्या घरा आयले and inquired about him. आनी ताच्या विशयांत विचार करूं लागले. And they told him why they were searching for him. कित्याक तुमी ताका सोदून आसात म्हूण विचारले. And then the father came to know the truth. ते दाडा बापायक सत कळी जालें. So the father called up the son पूण बापायन पुताक फोन केलो and asked him this question. आनी विचारलें, Son, if I would die today, जर तर हांव आज मेल्यार will you be there for my funeral? तूं म्हज्या मरणाक आसतलो गी. And the son kept quiet. जाल्यार पूत ओगोत रावलो. Because if he comes to the country, he will be arrested. ताका कळीत आसलें ह्यो गांवाक फाटी आयल्यार ताका धरतात म्हणून. He would not answer anything. ताणें कितेंय जवाब दिवना. And the mother said to him, आनी आवयन म्हणलें, Son, you can run away from the authorities, जावंक पुरो अधिकाऱ्यात हांव तुवें सुकारी मारूंक पुरो. but you can never run from God. पूण देवात हांव तुवें सुकारी मारूंक जायना. You can live your life, तुवें जिवीत तुजें जिवीत. but when you die, पूण एक दीस मरताय
what you have done कितें तुवें केलाय will come after you. तुज्या फाटल्यान येता. The only person who can save you एकलोच व्यक्ती आसा तुका राखतलो is Lord Jesus. तो जावन आसा स्वामी जेजू. If you receive him, जर तर तू ताका स्वीकार करताय थंड जाता शांत जाता. what an effect on everybody's face, man. If you accept him, जर तर ताका तू स्वीकार करताय he will save you. खंडीत जावन तुका रक्षण मेळटा. He will give you heaven and hell will be cancelled. तुका सर्ग दितालो आनी यमकोंड कॅन्सल करतालो. Are you ready to receive him? तू तयार आसाय की ताका स्वीकार करूं. So the son said yes. पुतान म्हणलें वय. So she led him to a prayer. ताणें त्या देखून आवयन एक मागणें केलें At the same time, आनी त्याच वेळार the son and the father accepted Christ. बापायन आनी पुतान जेजूक स्वीकार केलो. Praise God. प्रेज गॉड. Now my question. आता म्हजे सवाल कितें म्हणल्यार Listen to this. ऐका. The mother said, आवयन म्हणलें son, पुता heaven is yours now. आता सर्ग तुजो जाला. Congratulations. कॉंग्रॅच्युलेशन अभिनंदन. But tell me now, आता तू म्हाका सांग when are you going to come and hand over yourself to the authorities? केदळा तू पाटी येवन तुकाच अधिकाऱ्यांक ओपसून दिताय. The son said, Mom, the deal was not about coming back. The deal was about accepting Christ. I accepted Christ. The deal is over. आम्ही उलयले खाली फाटी येवच्या विशयान न्ही, आम्ही जेजूक स्वीकार करच्या विशयान आमचे उलोवणे जावन आसले. So the mother said, पूण हांवेन म्हणलें do you believe Jesus? Do you believe Jesus? तू जेजूक सत मानताय. You have really accepted Jesus? तुवें नीज खरेपणी ताका स्वीकार केलाय. Then you can come back. तर फाटी ये तू. Surrender yourself back to Jesus. And remember, आणि जेजूक समर्पण दी आणि उडास दवर. Jesus is the same yesterday, today and forever. जेजू आज फाल्यां तस्सो जावन आसा. And remember, आणि उडास दवर. He will never leave you nor forsake you. आणि तो तुका सांडचो ना, तुका पयस करचो ना. He is with you. तो सदांच तुज्या सांगात आसतलो. Right now He is in you आता तुज्या भितर आसा तो and He will guide you. आणि तो तुका मार्गदर्शन दिता. Tell me, if the son comes back, जर तुम्ही म्हाका सांगा पूत फाटी आयलो तर he knows he'll get only 90 years of imprisonment. ताका Only कळीत 90. आसले उण्यार उणे 90 वर्सां जेलांत आसा जे शिक्षा. So, should he come back? तेन्ना तो फाटी येता गी. Should he come back? फाटी येता गी. Hello, should he come back? फाटी येता गी. And can a mother ever give advice like this to the son? खंयची आवय ह्या रितीन कोणा पुताक सांगता गी Son, come back. तू फाटी ये. Because कित्याक we love the person आमी व्यक्तीचो मोग करता. more than we love Jesus. कित्याक जेजूच्या की आमी व्यक्तीचो मोग करता. भुरग्यां And here was the son who has to prove हांगा या पुताक दाखोवंक आसा that he loves Jesus more than the money, जेजूचो मोग ताणें दाखोवंक आसा पयशाचे की वर्त्या तरान. and he has to trust that Jesus will take care of him of that 90 years. आणि ताणें जेजूचेर ट्रस्ट करूंक आसा म्हणजे बाकीची 90 वर्सां तो जतन घेता म्हूण. Is this a big storm? एक व्हडले एक वादळ गी. Hello. The son begins to meditate on this word. पुतान Jesus is the same yesterday, today and forever. And Jesus promised me He will not leave me nor forsake me. Even in my present, He is with me. ताणें हे उतार नियाळ करूंक सुरू केले. जेजू आज आता फाल्यां तोच जावन आसा. तो केन्नाच म्हाका सोडिना सोडिसो ना. ताणें ते निरंतर ध्यान करूंक सुरू केले. So he told his mom, आणि तो आपल्या आवयक म्हणालो I'm coming on this date. हांव ह्या दिसा येता. The money that he had siphoned, he returned it back. कितें हांवें पयशे मोस केला हांव ते फाटी दिता.
And his mother called up the CBI and told them, आणि आवयन CBI फोन केले आणि तांकां सांगले my son is on this flight. म्हजो पूत ह्या फ्लायटार आसा. So he was arrested at the airport ताका एअरपोर्टांत अरेस्ट केलें and he was brought into the prison. आणि ताका जेलांत घालो. How much years judgment? कितले ताका तीर्प आसलें 90 years. 90 वर्सां. Day and night he kept meditating on this verse. दीस आणि रात कितें ते उतार सांगले तो ध्यान करतलो. And on the day of trial, आणि केदाळा त्या दीस आयलो तो the judge said to him, न्यायाधीशान ताका म्हणालो I've come to know that you are a changed person. म्हाका कळीच आसा तूं आतां बदललाय. Because no person would have come back, because he could have lived all his life in that country and we could have never been able to bring you from that country. आमकां कळीत आसा तूं त्या गांवांत गेलोय थंय जियेलोय तो व्यक्ती परत हांगा फाटी येवंक सादिना पूण तूं आयलाय. And prison is for people to change their ways. कित्याक जेलांत आसल्या वरवीं तांची वाट तांणी बदलतात. And now that you have changed, त्या देखून तूं आतां बदललाय. so I've decided to give you 4 years of imprisonment. त्या देखून तूं बदलल्या खातीर हांव तुका 4 वर्सांची सजा दिता. Did you hear what I said? हांवें कितें सांगलें तुमी आयकलें. Now, when he was coming back, did he know that God would turn it from 90 to 4? ताका कळीत आसलें की तो फाटी येताना कितें 90 वर्सांची सजा आसली 4 वर्सां बदलता म्हण ताका कळीत आसलें. And that's what God wants to teach us. त्या देखून देव आमकां शिकोवंक आशेता. Those who trust in Jesus, जो कोण जेजूचेर ट्रस्ट though storm करता might say 90 years, जावंक पुरो तुमचे वादळ 90 वर्साचे. but when you are meditating on his word, जर तर तुम्ही ताचे उतार ध्यान करतात he can turn it from 90 to 4. खंडी जावन 90 जावन 4 वर्सां And येतली. now that he got 4 years, he began to learn the Bible in the prison. आणि ताका एक अवकाश मेळ्ळो 4 वर्सां त्या जेलांत बायबल शिकोवंक. He got the news ताका खबर मेळ्ळी that his wife divorced him, आणि ताची बायलीन ताका डिवोर्स दिला म्हणून. but that did not shake him from studying the word. पूण देवाचे उतार शिकताना ते ताका कांय हालोवंक सकोना. And he became a pastor inside the church. आणि ताच्या सभेंत तो एक पास्टर जालो. And he began to teach the prisoners that when I took this step of faith in trusting Jesus, आणि he changed my sentence from 90 to 4. हांवें आनी तो काही बंधन असल्यांक एक शिकोवणकार जालो. ताणें म्हणालो हांवें जेजूचेर विश्वास दवरल्या वरवीं ताका स्विकार केल्ल्या वरवीं ताचें उतार ध्यान केल्ल्या वरवीं आज हांव हांताक पावला. म्हजी शिक्षा 90 वर्सां जावन 4 वर्सांची जाल्या. When he had to pass his final exam, he had to go to Israel. केदाळा ताचे फायनल परीक्षा पास जावंक आसली ताच्या उपरांत ताका इस्रायल वचूंक आसलें. No country will allow the prisoner to go out of the country. कित्याक खंयच्याय बंदिवानाक भायल्या गांवांक वचोंक अवकाश ना. But they allowed him to go and finish his exam and come back. कित्याक त्या गांवाक वचून ताची परीक्षा बरोवन फाटी येवंक ताका अवकाश करून दिलो. This happened in USA. हे जावन जाल्ले घडीत युएसएर. There he found another lady who had come to do the same exam. ते एक चेडवाक ताणें पळयलें ती तीच परीक्षा बरोवंक आयली. They both became friendly, तांणी एकामेका विश्ट आसली got married, आनी काजार जाली. and now at present in USA they have a ministry only for the prisoners. They go to the prisoners, the lady to the woman's cell, the man to the man's cell, and they have been able to transform thousands of prisoners by their testimony. आता तांणी युएसांत तांणी सांगता मेळ्ळी आनी तांणी वचून मिसांव आराम केले. तांचे मिसांव कितें म्हळ्यार बंदीत आसल्या बंदिवानांक देवाचे सुवार्ता प्रगट करचे अशे हजारांनी आत्म्यांक तांणी देवा लागीं हाडली. My question to all of you, आता म्हणजे सवाल हर एकल्यांक, you as a mother who would ask your son to come back, तुम्ही एक आवय जावन तुमच्या पुताक फाटी आपोवणे दिवंक तुम्ही तयार आसात? no, would you tell your son to hand over yourself to the authorities तुम्ही सांगू when she knows तुमका the कळी- imprisonment is for 90 years? तुमका कळीत आसा तुमच्या पुताक एक्झाम्पल 90 वर्सां सजा असल्यार तुम्ही तुमच्या अधिकाऱ्याक ताका ओपोवन दिवंक तयार आसात? And that is what the storm is all about. ते जावन आसा वादळ या नमनाचे. The storm is big.
कित्याक वादळ व्हडले जावन आसा But Jesus is far, far greater than every storm of your life. पण उडासवर त्या वादळाचे की चड आनी चड वर्तो जावन आसा जेजू This storm would have given the son unbelief. जावंक पुरो हे वादळा वरवीं ताचे ते अविश्वास आयले This storm would have told the son, 90 years you will never ever see your children again, your wife again. जावंक पुरो ते वादळ वायल्या वरी तुज्या भुरग्यांक तुज्या बायल भुरग्यांक तू 90 सदा असल्या वरी तुका पळोवंक मेळचें ना You will be in the prison all your life. कित्याक तुजें सगळें जिवीत त्या जेलांत आसा You will never be able to come out. तू ते जावन भायर येवंक असाध्य What gave him the faith? तर भावार्थ कशें आयलो ताका ते What gave him the strength? तर कशें जावन बोळ आयले What made him to repent? कितें पश्चाताप पावून कितें What कारण made जालें him to give back the money? कशें ताका मोन आयले फाटी पयशे What दिवंक made him to come and hand over himself to the authorities? कशें आपणाक असो त्या अधिकारीक ओपोवन कशें तो तयार जालो Why did he have peace even in that? त्या समस्ये वेळार तो शांत समाधान कसो आसलो That is the relationship with Jesus. ते संबंध आसल्या वरवीं जेजू ते And that relationship comes through the word of God. केदाळा ते संबंध येता म्हळ्यार देवाच्या उतरा मरिफात He did not go to church. तो ताणे इगर्जी वचो ना तो The mother preached to him. आवयन त्या पुताक शिकयले The mother was praying for his conversion for so many years. कित्याक जायते वर्सां आवय आपल्या पुताच्या परिवर्तना खातीर मागताली But when the mother preached the gospel, केदाळा आवयन एक्सेप्ट केले प्लीज the mother Read. preached the gospel कशें आवयन शुभवार्ता प्रगट केली and gave him the verse. आणि उतरां ताका दिली That verse changed him. ते उतार ताका बदलूंक लागले Is God talking to you, my friend? आता देव आमच्या लागीं उलोवन आसा की म्हज्या इश्टानो Might be you are in a storm जावंक पुरो आमी ह्या वादळांत आसाव and unbelief is knocking at the door. आणि अविश्वास आमच्या ते बडोवन आसा And unbelief is talking to you so many uncertain things of your future. आमच्या भविष्या विशयात आमच्या अविश्वास जायत्यो संगती उलोवन आसूं पुरो Are you going to believe that unbelief? आणि तुमी ते अविश्वास कितें सांगता ते पातयेतात येतात की Or are you going to really get in relationship with Jesus? तुमी नीज जावन जेजूच्या एकवटान रावंक कशें येतात With whoever you get connected, तो कोणाक तुमी एकवटान रावतात that will be your future. ते जावन आसा तुमचे भविष्य Has this testimony blessed you and told you that you need to do the same? हे साक्ष तुमकां बेसांवांनी बरोवंक बरले की या आमी बदलूंक आसा की So, are you going to stay on the word or are you going to stay on your senses? आमी त्या देखून देवाचे उतरां रावंक आसा की आमच्या पंचेंद्रिय प्रमाणे आमी मेटा काडूंक आसा की God never told him, I Deva- will cancel the 90 and make it 4. देवान ताका सांगू ना तुजे 90 वर्सां जावन 4 वर्सां करता म्हणून He still had peace, पूण त्या वेळार तो शांत समाधान आसलो even when he's handing himself over to the Lord. केदाळा अधिकाऱ्यांक अधिकाऱ्यांक दिता पर्यंत तो शांत समाधान आसलो So that peace that comes from Jesus कित्याक शांती समाधान जेजू तावन येवचे जावन आसा surpasses all understanding. कित्याक आमकां समजून एक मिकवाले वरवीं ते आमकां समजना कितें म्हूण Guarding your heart and mind in Christ Jesus. कित्याक आमचे काळीज आनी मन जेजू क्रिस्तान ते सांबाळून And I व्हरता pray शांत to म्हणून. God, आणि हांव जेजू देवा लागीं मागता let this truth की सत go deep down in your heart, चड आनी चड तुमच्या गुणायेन तुमच्या काळजान रिगोन that you will also make a decision. तुम्ही एक निर्धार घेवंक Not an emotional न्ही decision, भावनात्मक निर्धार but म्हणून देवाच्या उतरा प्रमाणे that gives you life. ते कित्याक तुमकां जिवीत दिता ते Not looking at your future न्ही तुमचे भविष्य पळोवन न्ही with uncertainty, कितें जाता ते कळीत आसून न्ही but looking at Jesus, पूण जेजूचेर नदर घालून the shepherd of your soul. कित्याक तो आमचो राखणो जावन आसा आमच्या काळजाचो Thank you, Lord Jesus. थँक्यू लॉर्ड जीसस This pressure या ओताड्या खातीर that we all are going through आमी आमच्या जिवितांत आसा हे ओताड्या खातीर is really exposing कित्याक हे दाखयता a real foundation, आमची बुन्याद खंयच्या वयर आसा म्हूण revealing to us आमकां कळीत करता the hidden weaknesses. आमचे ते असले अस्कत काय And thank you for teaching us आमी अर्गानितांव या शिकोवण्या खातीर ती शिकयल्या बतर that calmness can be achieved की शांतपण आमी आपणायला and experienced आणि अनुभव केला even in the worst of the worst situation. कितें ते भिरांकूळ वादळ या समस्या वेळार त्या परिस्थितीत Thank you, Father. अर्गां बापा Thank you, Jesus. अर्गां जिजू Thank you, Holy Spirit. अर्गां पवित्र आत्म्या In Jesus' name. जेजूच्या नांवान Amen. आमेन आमेन